सर्गींच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येताव आयचो दीस नवो दीस बागे दीस आनी सोबीत दीस परत एक दीस तुज्या पांय तला येवन तुका आयकूंक तुका जाणा जावंक तुजी स्तुती आर्दां करूंक तुवें आमकां हाण पावयले देखून आमी तुका अर्घ येताव. कालचे राती बरे विशय तुवें आमकां दिले पैना वाटा तुवें आमकां राखून व्हेले सुरक्षीत आनी शाबेतायेन तुवें आमकां तुज्या पांय तला हाण पावयले बापा त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. जिवीत दिवचे तुजे उतर आमकां दिले आनी त्या उतरान तुवें आमकां नितळ केले नवें केलें धैर्यादीक केलें आत्म्यान तुवें आमकां भरले तुजी जाणवाय तुवें आमकां दिले तुज्या मोगान तुवें आमकां दवरले त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. बरें कितें वायट कितें समजूंक येवंक जाय सो तुजो पवित्र आत्मो तुवें आमकां बसयले आनी त्याच पद्दतीच्या वाटेन चलोवंक तुवें आमकां कुरपांनी आदार दिवनूच आसय कितें तुजें खुशी आसा तें जाणा जावन त्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां कुरपांनी आदार दिवन आसय त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीत तुवें धाडले बापा ताणें वरयले रक्त वरे तुवें आमकां नितळ केले नितीवंतपणाचे भाग तुवें आमकां पळोवंक फावो केले आमचे गुन्यांव तुवें पुसून काडले अपराधाचे लेखपात तुवें कुर्साक खेळून नाश करून उडयले आनी तुवें आमकां नवें केलें तुजी भुरगीं तुवें आमकां केले त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आसतना बापा हो थोडो वेळ हांव तुज्या पांय तला समापन येता म्हाका आनी हांगा आजार आसचे आसा तुज्या भुरग्यांक बापा सक्तांचे मनां थकतांचे भावना तुजे थंय एक जायशें तूं कर वय जें कितें हांव उलोवंक अपेक्षीत आहा एक तें उतर तुज्या जाणव्यान भरलेलें तें जावं दी आयकतल्यांच्या काळजांत मनान कुडींत आत्म्यान तें खांसून दी तांच्या रक्तान आनी शिरान तें भरसून दी आनी तांचें जिवीत नवें जावन दी तें उतर ताणें आपलेच जाणवायन आपलेच कुशेन बगर आत्म्याच्या जाणवायन ताणें तें स्विकार करूंक तूं तांकां फाव कर आनी आयकतल्या आनी उतर दिवच्या म्हाकाय तुज्या आत्म्यान तूं म्हाका भर बापा हे सर मागण्या बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरिफात आमेन आमेन आमेन. एक 2 दिसां पयले एक बरो एक विडियो हांवें पळयल्ले ते विडियो पळोवन भारी म्हाका खुशी जाले देखून ते काले विडियो म्हणून हांव तुमकां सांगता. आतां विडियो जावन आसा एक जेजूचे विशयांत एक बायबला विशयांत पूण तातूंत कितें गे म्हळ्यार इल्ले सविस्तार रितीन तातूंत एक स्टोरी आसा. ते कितें गे म्हळ्यार एकलो तरणाटो एक दोंगरार बसून आसता एक रुखा म्हळ्यार बसून आसता आनी देवाक तूं बोब मारनासता देवा कडेन तो उलून आसता मस्तू खंतीन तो बडला मस्तू बेजारायन तो आसा मस्तू दुखेस्त तो जाला रडून आसा आनी देवाक तो बोब मारते आसा देवा तूं म्हाका आयका न्ही गी म्हजी मागणी तुका कळीत ना गी म्हजी दुखां तुका कळीत ना गी हांव हांगा तुका बोब मारते आसा तूं म्हाका पळय न्ही गी अशें देवाक तो बोब मारनत आसा. मागीर मुखल्या हितून एकलो ताका जेजूसाची आपण हाडटा आनी जेजूक येवन इंट्रोड्यूस करून दिता हेजें नांव पुरो सांगता जेजू ताका पळोवन सांगता हो मनीस सत उलोवपी मनीस म्हण सांगता सत्वादी मनीस म्हण सांगता हो एक सत्वादी मनीस सत उलोवपी मनीस आनी हो एक खरो इज्रायलगार म्हण सांगता. त्या वेळा तो सांगता आपणाक आपण हाडल्या ताच्या इश्टाक तो विचारता तुवें कितें सांगलें म्हज्या विशयांत विचारता तो सांगता हांवें कांय सांगूंक ना म्हणटा. त्या वेळा जेजू ताका सांगता तूं दोंगरार आसतना तूं दुखेस्त आसतना तूं रडून आसतना म्हजे मागणे तूं पळय न्ही गी आयका न्ही गी म्हूण घेवन म्हाका विसरून आसतना हांव तुकाच पळोवन आसलो म्हूण सांगता. तूं जेन्ना तूं म्हाका बोब मारून आसले रडून आसले कंगाल जावन आसले देस्पर जावन आसले म्हाका तूं आयका न्ही गी म्हाका तूं पळय न्ही गी म्हूण घेवन तूं म्हाका बोब मारतना हांव तुकाच पळोवन आसलो हांव तुकाच देखून आसलो तुजें हर एक दूख म्हाका कळीत आसा म्हूण सांगता. त्या तो सांगता राब्बी मेस्त्री तूं देवाचो पूत म्हूण सांगता. आतां हे कोणा विशयान तुमकां कळीत जालें वय मू नतानाएल फिलिपा विशयांत आनी जेजू विशयांत. आतां बायबलान इतलें सकट ना पूण हें म्हाका बरें लागलें कित्याक गे म्हळ्यार आतां ते कोणान ते विडियो तयार केला या ते फिल्म ते रेडी केला ताका एक देवाची उतराची एक जाणवाय आसा गी ना देवाची ताका वळख आसा गी ना म्हळ्यार सांगचें कितें गे म्हळ्यार केन्ना आमी दुखेस्त आसाव खंतीन आसाव बेजारायन आसाव आनी रडून आसाव देवाक आमी बोब मारून आसाव देव आमकां पळयत आसा गी ना. आतां पळय तुमी जावंक पुरो तुमचे मदें जायत्यान दुखेस्त आसात जायते दिसता तुमी मागून आसात खंयची एक गरजा खातीर तुमी मागून आसात आसूंक पुरो खंत बेजारे तुमकां कळीत आसा वय मू आनी तुमचे खंत तुमी उसारूनच आसा आसूंक पुरो हर एक दीस उसारूनच आसात देव म्हाका कित्याक पळयना कित्याक जाप दिना म्हणून तुमकां एक मतींत आसा आसूंक पुरो. आतां एक स्टोरी आयकल्या उपरांत तुमकां एक धैर्य मेळ्ळें की ना हो देव आमकां आयकूनच आसा न्ही गे आतां म्हज्या मारिफात तुमकां एक एक्नॉलेजमेंट मेळ्ळें जाप मेळून आसूंक पुरो एक्नॉलेजमेंट म्हणलें की ना. आतां एक्नॉलेजमेंट म्हणल्यार कितें वॉट्सॅपांत आमी मेसेज करता न्ही गे खरे बटी मेसेज करतना पयलीं कितें येता सिंगल टीक येता खाली एक टीक मात्र येता ताजे अर्थ कितें मेसेज गेला म्हणून तुजे मोबायल थंय गेला थंय पावना न्ही की
मागीर डबल टिक येता ताजे अर्थ कितें मेसेज पावला थंय म्हणून मागीर इल्ल्या वेळान ते डबल टिक केल्ले ब्लू मार्क जाता म्हळ्यार ताणें वाचला म्हणून मागीर थंय भितर तो रिप्लाय येता येस अशें थम्सअप नाजाल्यार अशें एक घेवन थोड्यांचे एक धरतात न्ही अशें एक घेवन एक तेगे एक येता ताका अक्नॉलेजमेंट म्हणून सांगता म्हळ्यार तुजें मेसेज हांवें वाचला आयकला म्हणून मागीर येता टायपींग म्हणून घेवन येता टायपींग म्हणून येतना तो जाप तयार करना तसा म्हणून आतां आमचें कितें गे म्हळ्यार अक्नॉलेजमेंट जाला म्हणून एक एक आमकां आयकूंक मेळ्ळें वयमू देव आमकां आयकता पळयता जाप तो दितालो जाप ताका कळटा केद्या वेळार दिजी आईन्य वेळ ताका कळीत आसा आमकां बरो दीस केद्या वेळार एका जाप दिजी तें ताका कळीत आसा पूण त्या विडियो मार्फत हांवें सांगचें कितें गे म्हळ्यार आमचे खंत बेजारी ताका कळीत आसा गी ना देवाची तो सांगता गी ना किर्तनाचो बूक 91 वर्स 15 कितें सांगता साम चॅप्टर 91 वर्स 15 किर्तनाचो बूक 9 आनी 1 आनी ओळ 15 कितें सांगता पण देवाची तर ताका कशें ताळ पडटा पळय म्हणून आमी आयकुया तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता हाकांतांत हांव ताचे लागीं आसा हाकांतांत हांव ताचे लागींच आसा हेर वेळार तो आमच्या लागींच आसा पूण हाकांतांत तो आमकां आनिकी लागींच आसा आनी तेच किर्तन 51 आमकां आयकूंक मेळटा दुखेस्त काळीज देवाक मानवता म्हणून वयमू दुकान आमी बोब मारतना दुकान ताका आमी उलो मारतना कित्याक दूख जातना आमकां एक काळजाक दुखता वयमू म्हळ्यार आमकां काळजाक मस्त लागता आनी ते काळजांतान आमी उलो मारता जाल्यार आमी आमच्या भावान सांगलें न्ही की काळजांतान ताका आमी उलो मारता तो आमकां आयकता ताका आमचे तोंडाची मागणी ताका पसंद ना कित्याक म्हळ्यार तोंडांत कितेंय उसाता काळजांत आनी कितें गे आसता साबाजान आसा म्हळ्यार कितें तोंड वंटाची स्तुती होगलाप ताका नाका ताका काळजांतान मागणें केल्लें ताका जायची कित्याक म्हळ्यार काळजा पारकून सो देव तो जावन आसा जे कितें काळजांतान भायर येता देखूनच थोडे कडेन काल येता गे म्हळ्यार थोड्या जाणां दारोण काळजाचे आसतात आनी तांकां कितले सांगल्यार समजना कितले केल्यार तांणी सुदरनात त्या देव कितें करता बेत वापरता तांकां सुदरोवचे खातीर तांचे काळजां फोडोवचे खातीर तांणी खालते जावचे खातीर तांणी आयकूचे खातीर केन्ना तांचे काळीज तुरता पळया आनी तांच्या दोळ्यान दुखां गळता पळया तेन्ना तांणी उलो मारतात पळया ते देवाक मानवता पयले काळीज तुटायची मागीर दुखां गळाची मागीर उलो मारची तेन्ना पयलेच आमी उलो मारल्यार काळजांत उलो मारल्यार न्ही गी देखूनच काळजांतान उलो मारतना देव आमकां आयकता आकांताच्या वेळार तो आमकां लागीत आसा आनी हर एक आमची दूख ताका कळीत आसा खंयचे अशें जावंक ना की हांवें इतले दुखां गळयले पुरो व्यर्थ जाले ना ताका हर एक ताका कळीत आसा पूण एक वेळ आसा एक काळ आसा पूण इतले बरें सांगल्या पर्यंत थोडे कितें जाता की म्हळ्यार दुबाव देव म्हाका आयकता गी तांबडो दर्यो त्या दाळा 2 भाग जाला आतां जाता गी उदक असलें वायन त्या दाळा जालें आतां जाता गी म्हळ्यार देवाचे ताचेर कितें म्हणटा दुबाव करचें जाता गी कितले गे वर्सां पयले बरयल्ले केदाळागी सांगले केदाळाक बी जाल्ले आतां जाता गे म्हण घेवन अशें केदाळ जाता गे म्हळ्यार केन्ना आमकां देवाच्या भावार्थ उणें जाता देवाच्या उतरांच्या भावार्थ उणें जाता त्या वेळार आमकां तशें जाता निजा की देव कांय करूंक शकना म्हण घेवन न्ही कित्याक वेळ बदलला काळ बदलला मनीसय बदलला वय मू देव बदलला गी देव बदलता गी तो आज काल सदां काल तोच म्हूण सांगता वय मू तो बदलावण ना बदलावचे सावळेले घेवन ताजे थंय ना म्हण घेवन तो केदींकच बदलना तो त्या जाळा बी करूंक शकता आज बी करूंक शकता पूण आमी कितले आमचो भाव थंय बडी दंडाळता जाता गी जायना गी कित्याक हे देवाचे तर इतले कठीण आसता की ते आमकां पाळोवंक जाता गी एपर आमच्यान जाता गी मोन नितळ दवरा काळेज नितळ दवरा हर एक घडी आमी खालते जावंक जाता गी हर एक घडी आमी अन्याय सोसोंगे व्हरूंक जाता गी वायटानच ह्यो संवसार बुडोवन गेला आमी हे वायटांतना देवाक आमी विश्वास रावंक जाता गी देवाक विधेय जावंक जाता गी म्हण घेवन जायते बडी पूण हांवें सांगचें जाल्यार आमचे सारकें खंडीत हें जायना हे देवाचे उतर आसा पळय आमी जर तर हांव पाळटा म्हूण सांगता पळय खंडीत जावन हें जायना हे मनशां संवसारांत आसल्या खंयच्याय मनशाक हें जायना हांव पाळटा हांव हें पाळून दाखयता म्हळ्यार खंडीत हें जावचें ना खंयचें एकच एक उतर पाळूंक जावचें ना कित्याक म्हळ्यार हाचे पयले देवान पळयला इस्रायल परजाक जायते उपादेश दिल्ले कायदे जाल्ले कोणाच्यानी पाळूंक जावना त्या देखूनच आमी एक भागी परजा जावन आसा कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां एक वर्तेक देण तें आमकां दिलां ताचे उतर पाळचे खातीरच आतां आमकां समजा जे पवित्र म्हाका आमकां कित्याक दिला गे म्हण घेवन ते देणें जावन आसा आनी कितेंच न्ही पवित्र आत्मो देखून पवित्र आत्म्याक जायते नांव आसात तांतूं एक नांव जावन आसा मजतदार वयमू मजतदार कुमोकदार म्हणून सांगतात हेल्पर इंग्लिशान सांगता हेल्पर म्हणून सांगतात कित्याक तो मजतदार आमकां दिला कित्याक तोच आमकां देवाचे तर पाळोवंक तूं आमकां शिकयता हर एक तो आमकां शिकयता मात हर एक तो आमकां उडासकी हाडटा आमी आयकुया जोआनचो वांजेल सर 14 आनी 20 आनी 6 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 कितें सांगता पूण जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 पूण म्हजे नांवे
बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. जेजूच्या नांवान त्या वेळा भावान सांगले पुरा जाता जेजूच्या नांवान बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्रात्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. तो तुमकां सगळें शिकयतलो. देवाची आज्ञा कितें आसा, उपदेश आसा, हर एक तो तुमकां शिकयतलो. हे आमचें सत्य जावचें न्ही. आमी केन्ना सांगचें न्ही हांव करून दाखयता म्हणून. पयलीं आमी देवा मुखार हे खालते जायचे, म्हज्यान जायना बाप्पा तूं करून दाखय म्हण सांगिची. पयलीं आमी हे वळखाची, अरे की हांव करता म्हज्यान जाता ना. पयले हे खालते जावंक आमी शिकायची. म्हज्यान जायना पूण तुका असाध्य म्हणचें कितेंच ना, तूं हर एक करूंक शकते. हे खालते पण पयलेच बापाक मानवता. जेन्ना पळया आमी पळया म्हजे सगळें कांय जायना म्हणजे बापास अशें येता पळया, तेन्ना तो पवित्रात्म्याचे म्हळ्यार पवित्रात्म्यान मात्र न्ही आमकां तो कुरपा तो आमकां दिता. खंयचें आमकां पाळूंक जायना पळय तें पाळूंक कुरपा तो आमकां दिता. तें कुरपा गरजेचें जावन आसा. त्या वेळार आमी वायट हातान पयस रावंक शकता. पवित्रात्मा आमकां सगळें शिकयतलो मात्र न्ही मुखार. आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. हांवें तुमकां सांगलां हर एक कितें तुमकां उगडासाक हाडटलो. आतां कितें एक वायट दोळे मुखार आसतना आमकां एक अंतस्करणांतल्यान एक ताळो आयकता की ना, करिनाका, थंय वचनाका, पळयनाका, उलयनाका, तशें करिनाका, तशें चिंती नाका, एक ताळो आयकता की ना. जावंक पळय थोड्यांक ते ताळो आयकोनचें बंद जाला. कित्याक म्हळ्यार ते ताळ्याक लक्ष दिनासतना ते ताळ्याक इग्नोर करून तो पवित्रात्मा उलोवचें आसता बंद जाला. देखूनच एक कडेन पवित्र पुस्तक सांगता जायत्या जाणांनी अंतस्करणाच्या उल्याक ताळ्याक पाळो दिनासतना भावार ताणें सांडला म्हणजे भाव ताच्या वाटेंतल्यान ताणें पयस गेला म्हणून. कित्याक म्हळ्यार केन्ना तो ताळो आयकतालो पळय ताणें आमी गण्य करून आसूं की पुरो. देखून अशें जाता. पूण तो ताळो आमकां केन्नाय सांगता कितें बरें कितें वायट म्हणून घेवन. आनी हे आतां पवित्रात्मा कोण? देवच पवित्रात्मा वैमू बाप पूत आनी पवित्रात्मा ह्या विशीं आमकां कळीत आसा. देवत रचना जावन घेवन सगळे जाणें रचले मात्र तोच पूत जावन घेवन ताणें आमकां सोडयले. मात्र आतां पवित्रात्मा जावन तोच आमकां सोडयला उपरांत पातकांतान तो आमकां राखून आसा. पातकां पडना अशें म्हणून ताचे उद्देश कितें? ताचे निजाकी उद्देश कितें? आमचो आत्मो बचाव जायचे म्हणल्या खातीर. आमी बचाव जायची, आमी नाश जायना जो म्हणल्या खातीर हे एक वावर. बापाचो वावरीत आस, पुताचो वावरीत आस आनी पवित्रात्म्याचो वावरीत आस. आमी नाश जायना जो म्हणल्या खातीर. आनी खंडीत जावन तो आमकां नाश जावंक दिना. हांगा असले हर एकलो आत्मो तो बचाव करतलोच. एक ना एक दीस आमी खंडीत जावन आमी सर्गार आमी आसतलेच. हे बापाची भाशण तो जावन आसा. कित्याक आपयलो देव विश्वासी अशें आसा तो हे करतलोच म्हूण सांगता. देखून केदिंगच आमी नाश जायना. आनी आमी आडवाटेक गेला जाल्यार सुकून गेला जाल्यार देवच तो आमकां तीद दितलो बेश्टेतलो पूण आमकां नाश जावंक तो आमकां दिवचें ना. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 89 वोळ 30 पर्यंत. साम चॅप्टर 89 वर्स 30 to 33 कितें सांगता? ताचे पूत म्हज्या धर्मशास्त्राचो तिरस्कार करतीत जाल्यार म्हज्या आज्ञा प्रमाणे सलाना जाशीत जाल्यार म्हजे नियम मोडतीत जाल्यार आनी म्हजे उपदेश पाळीनासता रावशीत जाल्यार बेतकाटी घेवन हांव तांच्या गुन्यांवाक ख्यास्त लायतलो. बेतकाटी घेवन हांव तुमच्या गुन्यांवाक ख्यास्त लायतलो म्हण घेवन. आनी तांच्या अपराधा खातीर तांचेर जेरबंद मारतलो. जेरबंदाची मारी तो आमकां दितलो. बेतकाटी वापरतलो, जेरबंदाची मारी आमकां दितलो. गरज पडल्यार आमकां दर्यान ती बुडोवन काडटलो. जना प्रवादी बुडोवन काडल्या बरी तो सुदरूना नेगी ताका दर्यान ती बुडोवन काडली. आमकां तो करतलो. कित्याक आमी नाश जायना जो म्हणल्या खातीर. आमचो आत्मो नाश जायना जो म्हणल्या खातीर हे सकट तो कितें म्हणटा एक शिक्षा तो आमकां दितलो. कित्याक दितलो मुखार आमी आयकुया. पूण म्हजो मोग तांचे वयलो पाटींग काडचो ना. म्हजो मोग तांचे वयलो हांव पाटी करचो ना. म्हज्या मोगा वरी तितूंत तांकां पयस हांव वचूंक दिवचो ना. ताका हांव म्हज्या मोगान दवरचे खातीर ताका कितें म्हणटा ते साश्टीक जिबी जोडचे खातीर आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलें न्ही की खंयसर जेजो आसा थंयसर आमी आसच्या खातीरच हो मोग. आमी नाश जावन वचना जो म्हणल्या खातीरच. देखूनच एक ना एक दीस खंडीत जावन आमी सर्गींच्या राज्यांत आमी आसतले. खंडीत जावन तुंय आसतलें हांव आसतलो. कित्याक म्हळ्यार आपूण दिल्लो देव तो विश्वासी तो जावन आसा. देखूनच आमी केन्नाय देव जिता पाळूंक जायना न्ही की म्हळ्यार आमकां एकलो हेल्पर आमकां आसा. तो आमकां सोडयतलो एकलो आसा. पूण थंय फुडें कितें जाता गे म्हळ्यार आमकां देवा विशयान आमकां कळीत आसा पूण देवाची वळख आमकां मेळना. जायते आमी वस्ती रितीर केल्या, जायते शिकोवणे आमी आयकल्या, देवाची संपूर्ण जाणून आमी जोडला आसूं पुरात. हांगा असले कोणूच अशें ना की म्हाका देवाच्या विशयान कांय कळीत ना, बायबला विशयान कांय कळीत ना म्हणलें अशें आसचें ना. सट्टंकी कळीत आसा. पूण देवाची वळख कोणाक जाला? देवा विशयान
जावचे दुसरे देवाचे वळख जोडचे दुसरे जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आतां पळया तुमी म्हज्या विशयांत विचारल्यार म्हजें नांव तुमकां कळीत आसा सांग पुरो, म्हजो गांवूय कळीत आसा, हांव कोणाचो पूत खंय रावता, कितें काम करता, हरे तुमकां म्हजे विशयां कळटा. पूण म्हजे स्वभाव कितें, म्हजे गूण कितें, हांव कसलो, हांव पापा सोगी, रागा सोगी, या हट्टी गी, या दारूण काळजा सोगी, या सादो मनीस गी, कशें गी, कितें गी म्हळ्यार तो संबंध दवरला वरे कळटा. वैमू खाली म्हाका पळयला वरे कळना. पळोवंक जावंक पुरो म्हणजे तोंडार एकदम रागार आसूंक पुरो, पूण भितरला हांव कसो आसा म्हणून म्हजे सांगता उलयल्यार, म्हजे सांगता आसल्यार मात्र कळटा. आतां तुमकां साकटें परस चड म्हज्या पत्नीक, म्हज्या आवयक, म्हज्या भुरग्याक म्हज्या विशयां कळीत आसा, या म्हज्या सैऱ्यांक कळीत आसा. तुमकां इतलें कळीत आसचें ना आसूंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार तो संबंध आमचे सांगता आसा, तांचे सांगता देखूनच. तशेंच देवा सांगता तो संबंध जोडल्यार मात्र खाली एक शिकोण आयकून गेल्ला कुडले आमची जिणी बदलना. आदल्या हप्त्यांत हांवें सांगलें जेजो येवन आमचो हात धरून उबारून घेवन आमच्या माथ्यार हात धरून घेवन तो आमकां एकूच फावटी बदलिना. ते एक संबंध आमी जोडीचे. कशी आमची कूड पळय दिसान दीस वाडून वयता पळय. आमी एकच दीस ह्या हांतार येवन पावलात गी. पयलें ल्हान आसले हांव, मागीर व्हड जालें हांव, व्हड जालें व्हड जालें हांव, मागीर उतार प्रायेक आमी पावता. त्या प्रमाणे कूड कशें वाडटा त्याच प्रमाणे एक आत्म्याची वाडावळ एक एकच स्टेप बाय स्टेप जावनूच येयची. ते एक प्रोसेस जावन आसा. एकच दिसान जावनचे विशय न्ही हे पुरो. तो संबंध आमी कितले घट करता पळय तशें. पूण सभा जाणां कितें गे म्हळ्यार देवाची वळख आसना, देखून देवाचेर मोग येना. आतां जायते जाणांक अशें आसूं की पुरो हांगा येतात वय, पूण देवाची तांकां मोगूच ना. कित्याक तांकां सारकी देवाची वळखच तांकां ना. तांकां मोग कितें गे म्हळ्यार संवसाराचो मोग, आपल्या बायलेचो मोग, पतीचो मोग, भुरग्याचो मोग, कुटुंबाचो मोग, वावराचो मोग, बिजनेसाचो मोग, आस्तीचो मोग आनी घराचो मोग. आनी त्या मोगा खातीर हांगासर येवचें. कित्याक म्हळ्यार हांगासर येयलो उकडले तूं म्हजे बिजनेस सांबाळ, हांव तुका एक दांत एक वांटो येता. तूं एक म्हज्या घरच्यांक सांबाळ, हांव तुजी सेवा करता. तूं म्हाका सांबाळ, हांव तुज्या पांयथ्यार रेग्युलर सुखानासतना येता. म्हळ्यार गिव एंड टेक पॉलिसी म्हणटात पळय तशें. तो मोग तूं दिता जाल्यार हांव तुका दिता, तसलो मोग. देवाक तो मोग नाका. देवान आमचे स्वार्थचो मोग देवान आमकां करूंक ना. वैमू जेजून निस्वार्थ मोग दाखयलो. वैमू ते कांतर आसा न्ही गे. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना, जेजो बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना, जेजो बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशा बरी पातका म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशा बरी पातका म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशा बरी पातका म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जो म्हाका सांग. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका सांग. जेजो मोग कपटनातलो मोग जावन आसा, निस्वार्थी मोग जावन आसा. देखूनच देव आमचे तसलोच एक मोग तो आमकां आशेता. देखून सगळ्या हांवें सांगलें काळज जाणतना आमी ताका उलो मारतना तो आमकां आयकता. काळज जाणतना तो आमचे मोग तो आमकां पारकिता. कित्याक काळीज पारकून सो देव तो जावन आसा. कितेंच आमी खाली आय लव यू म्हण लागले जायना. कित्याक म्हळ्यार साबाराचो मोग कशें गे म्हळ्यार संवसारान कितें म्हणे वायट घडलें जाल्यार गेलो तो मोग, मागीर ना. म्हजें काम गेलें, बिजनेस गेलें, कितें म्हणे लॉस जालें, या कुटुंबान कितें म्हणे अवघड जालें, या म्हाका कितें म्हणे जालें, तसलो मोग. म्हळ्यार गिव एंड टेक पॉलिसी म्हणलें न्ही गी. तूं ते सांबाळटा जाल्यार हांव तुज्या पांयां लायता. त्या प्रकार मोग जावन आसा. तो निजाय की तो मोग न्ही. खरो मोग कितें जावन आसा ते बी आमी आयकुया. हबक्कूक अवसर 3 आनी वळ 17 ते 18 पर्यंत कितें सांगता. हबक्कूक अवसर 3 वळ 17 ते 18 पर्यंत. हबक्कूक चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18. कित्याक अंजुराचो रूख पालेवचोना, अंजुराचो रूख पालेवचोना, दाखवल फळां दिवची नात, दाखवली फळां दिवची नात, जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना, जैतुनाचें उत्पन्नय आसचें ना, शेतां पीक दिवची नात, शेतांत पीकय आसचें ना, हिणांतल्यो शेळयो नपयस जातल्यो, हिणांतल्यो शेळयो नपयस जातल्यो, सकडी नाश जातले, कांयच उत्पन्न आसचें ना, कांय इन्कम आसचें ना, तरी हांव देवाचो मोग करता म्हूण सांगता. मुखली वळ तरी पूण हांव सरेस्परा थंय संतोसतलो, तरी पूण हांव सरेस्परा थंय हांव संतोसतलो. देवा म्हज्या तारोका थंय उल्हास करतलो, तरी हांव देवा थंय हांव उल्हास पावतलो म्हूण सांगता.
सगळे बिघडला, पुरा नाश जावन गेला, हे जावन गेला, बिघडला, लॉस जाला, कांयच ना. तरी हांव देवाचो मोग करतालो. हो जावन खरो मोग. कशें जॉबान देवाचो मोग केलो. वय मू ते एक पिक्चर मेसेज हांवें जायते तेंपा पयलें हांवें पळयल्लें. देव सरान चिंतलें खंय जॉबाक ताजी भुरगीं आस्त, ताजे आस्त बदीक आस्त, ताजी गोरवां, तांचे मनजाती ताजी आस्त, देखूनच ताजे आस्त सावन लागाड करता म्हणून देव सरान चिंतलें खंय जॉबाक ताज्या भुरगीं ताजे आस्त बदीक तेत्त आस्त जावन आसा, देखून हांव ताजे आस्त सावन लागाड करता, त्या जाळा जॉबाक हें लागाड काडला बरें म्हणून ताणें चिंतलें खंय. पूण सकयल बरें येयला, पूण देव सराक कळीत ना जॉबाक ताजो देवच आस्त जावन आसलो म्हणून. ताका देवच संपूर्ण जावन आसलो, देखून ताका संवसारान कितें जालें पळय ताका कांय फरकच पडना. कित्याक ताजी आस्त ताणें होगडूंक नातली. संवसारान जायते ताणें होगलेला आसूं पुरो, पूण ताजी आस्त ताणें होगडूंक नातली. देखूनच जे कितें आमी करूंक सोदता जाल्यार स्वता पळया ते देवाचे आदार नासतना आमी कितेंच आमचें करूंक जायना. जेजून सांगलां म्हजे वेळी तुमी कांयच करूंक शकनात. देखून खंयचे एक उपदेश पळयचे, आज्ञा पळयचे, ताचे वाटेन आमी चलयचे, कितें आमी वावर करीत जाल्यार देवाचे संपूर्ण आदर पळयत मातसो आदर आमकां गरजेचें जावन आसा. आनी हे सत कळय जालो सांग पावली सांगता फिलिपिकारांक बरयल्ले पत्रांत अवसर 4 आनी 13 कितें सांगता. फिलिपिन्स चॅप्टर 4 वर्स 13 कितें सांगता. म्हाका बोल दितले सवे, म्हाका बोल दितले सवे सोर संगती करूंक हांव शकता. पळय म्हाका बोल दितले सवे हांव संगती हांव करूंक शकता म्हणून. कशें ह्या पावलाक ते सत कळय जाले पळय. म्हाका बोल दिता केवळ जेजू मात, ताजे वरी हांव कितेंय हांव करूंक हांव शकता म्हणून. कित्याक तो जाणा जाल्लो इतले जर्मनीचे मार ताणें खाल्ले, इतले पडी तो बंदेक तो गेल्लो, कितले पडी तारवां ताजे फुटून गेल्ले, कितले अपायांत तो मोच्चार आसलो, पूण हर एक कडेन ताणें विश्वास ताणें साडूंक नातले. कित्याक म्हण ताका कळीत आसलें आपूण दिल्लो देव तो विश्वासी जावन आसा म्हणून. आनी ताका जर्मनाचे मार खाताना आसा पळय, मार ताका लागतले पूण ताका दुखां नातले. मार तो खातालो पूण ताका दुखां नातले. कशें की म्हळ्यार ताका कळीत आसलें हो दूख दुसरो कोणगी खातें आसा म्हज्या खातीर म्हणून. देखूनच तो एक कडेन सांगता जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणून. कित्याक ताका मार जो खावन आसा ताका खेळकुळा बी जावन आसा, पूण ताजे शांतीन होगडूंक नातले. ते ताका अनुभव ताका जाल्ले, जे सांगता रावन रावन तो अनुभव ताका जाल्ले. देखून सक्कडे सोडून गेलो तो केदें असो तो धंडळूंक ना, तो भावार्थान पाटी सरूंक ना. ताजे फोकस आसा पळय तें ध्यान केन्नाय बदलूंक ना. ताजी दिश्ट केदींच ताणें देवातान पयस काडूंकच ना. अखेर पर्यंत भावार्थाचे धांवरा म्हणून कशें सांगता पळय तो. ताका देवच संपूर्ण जावन आसलो, जेजूच तांकां संपूर्ण जावन आसलो, आनी ताजे सभे रावन हर एक संगती करूंक तो शकता म्हणून सांगलें. देखून आमचे सक्तीन कांयच आमकां करूंक जायना. देखून आसा पळय केवळ देवाचें उतर आयकल्यार पावना, ते देवाचें सकत कितें म्हूण आमी जाणा जायचे, आमी तो अनुभव आमी जोडीचे, तो संबंध आमी जोडीचे. देखून थोड्या जाणां कितें म्हळ्यार केवळ हांगासर येयल्यार मात्र देव, भायर गेल्यार उपरांत विसरून सोडटा. जावंक पुरो हप्त्यांत एक दीस मात्र थोड्यांक देव, हप्त्यांत 2 दीस मात्र थोड्यांक देव, उरले दिसा देव सांगता कांय संबंदच ना. कितें आमी आयकता ते मात्र आमी ताजे मात्र भावार्थ दवरता. पूण ते एक पाद्रांव सांगता न्ही की पर्सनल एनकावंटर म्हण सांगतात पळय, वैयक्तीक मोग तो जायते थंय ना जाला. तूं वैयक्तीक मोग जोडयचें म्हूण सांगता देवाचें उतर. कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 2 आनी 5 कितें सांगता. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 2 वर्स 5 कितें सांगता. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुनियाद मनशाचे जाणवायेचेर न्हय, तुमच्या भावार्थाची बुनियाद मनशाचे जाणवायेचेर न्हय, बगार देवाचे सक्तेचेर पडा जाय म्हूण हांवें लेखलें. देवाचे सक्तेचेर पडाजे म्हूण हांवें लेखलें. आतां मनीस जाणवाय उलयता वय ते आयकून घेवन आमचें तें भावार्थ उत्पन्न जायना जाल्यार तो भावार्थ व्यर्थ जावन आसा. आमकां खाली नॉलेज मात्र मेळ्ळें, आमचे जिणी कांय बदलावण जावंकूच जायना. देखूनच थोडे पटी कितें जाता आमचें पाळूंक जाता गी, आमच्यान अशें पुरा जिवंक जाता गी, देव आशिल्ल्या पुरा आजाप करता गी, त्या वेळा केला आतां करता गी. कित्याक म्हळ्यार हो भावार्थच आमचें थंय ना जाल्यार, देवाचें सकत कितें म्हण आमकां कळीत ना जाल्यार, ताजी वळखच आमकां ना जाल्यार, ताजें मोग जोडचें आमी कशें, आनी ताजो मोग आमी जोडूंक ना जाल्यार ताजें सकत आमी जाणा जावचें कशें. पयलें ताजे विशयी कळ्ळा उपरांत ताजें वळख आमी जोडयचें, आनी ताजें वळख जाल्या उपरांत तशें केदींक जावचें ना की ताजेर आमी मोगार पडना. एक पडी देवाची वळख जाल्या उपरांत खंडीत जावन कोणी तो जावन दी, कितलोय दारूंकाचो जावन दी, देवाची वळख जाल्या उपरांत खंडीत जावन ताच्या मोगार तो पडताच. कित्याक म्हळ्यार तो एक मोगान भरलेलो देव तो जावन आसा. एक पडी पळय एमोसाच्या वाटेर वेस बदलून वेते आहलो जेजू वैमू, तांकां कळूं ना तो जेजू म्हणून घेवन, जाल्यार ताजे उलोवणें आयकून घेवन, ताजें खालतेपण पळोवन घेवन, ताजे दयाळे पळोवन घेवन ताणें सांगिनात की सोमी आमच्या सांगाता राव, आमच्या सांगाता जेव म्हूण घेवन, तांकां कळीत ना जेजू म्हूण घेवन. पळय जेजूक अशें वळख केल्या उपरांत ह्या संवसारांत कोणूच ना की ताच्या मोगार पडना, खंडीत जावन तो मोगार पडटा.
आनी ताच्या मोगा विशयान कितें सांगचें न्ही गी त्या मोगा विशयान कितलें सांगलां रे उणेंच ते मोग वर्णूंक आनी ताणें सांगचें तुज्या मोगा विशयान वर्णूंक म्हज्या तोंडांत उतरां घाल म्हूण सांगचें तें उतरांच पावना तितलो कितले अपरमीत मोग ताजो जावन आसा गूण नातलो तळ नातलो उंचायेक वचनातलो कितलो म्हळ्यार आवयच्या मोगा परस वर्त मोग तो जावन आसा ताजे मोग वर्णूंक आमकां शब्द साहित्य मेळना देखून पात्रां कितें समस्या घे म्हूण घेवन देखूनच पात्रां ते कांतार घडला न्ही गी जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना मोग तुजो वर्णूंक सकना तितलेक गुंडायचो मोग जेजू थंय आसा आनी हो मोग केन्ना आमी आपणायता पळया तेन्ना ताजी सकत कितें म्हूण आमकां जाणा जाता आनी ते सक्तेन आमी भरता पळया केदींकच आमी दुबाव करचे ना जेजू सांगता त्या वाटेन आमी चलता खंयचेय आमकां असाध्य म्हणचें जावचें ना केन्ना ह्या सकत आमी जोडल्या वेळार तो मोग आमी अनुभव केल्ल्या वेळार देखून त्या मोगांत रावचे खातीर आमी देवाची तर आयकूंक जायची आनी चड चड तो मोग जोडूंक ती वळख जोडूंक आनी ती सकत आमी जोडूंक आमी वावरूंक जायची हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो हो म्हाका मानवाला हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला हो ताळो सर्गार्थान बापाचो जाल्लो वैमू कोणा विशयांत जेजू विशयांत तुमकां कितें म्हण आयकूंक मेळ्ळा गी ताळो आयकूंक मेळ्ळा गी आयकूंक मेळनातले एक ना एक दीस आयकूंक मेळ्ळा पुरो वैमू आमीन मेळटले पूण जेजू विशयांत बापाचो हो ताळो जालो केन्ना जाणांना जॉर्दान न्हंयेंत पवित्र स्नान घेवन वयर येता आसतना सर्ग उक्तो जालो आनी एक ताळो आयकूंक मेळ्ळें हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो देवान खाली पूत म्हूण सांगूंक ना पळया हो म्हाका चड मोगासो म्हूण सांगलें केवळ पूत वयतो पयले ताणें पूतच पूण कित्याक तो मोगासो जालो कित्याक तो ताका मानवालो देखूनच हर एक घडी जेजो देवाक मानवातलो आनी हे उतारी पळया देवान निमाणे कुर्सार उमकाळून आसतना सांगिचे असले पळोवंक गेल्यार न्ही गी कित्याक म्हळ्यार जेजून जायते आजाप केल्ले जायते पिडेसांक गूण केल्ले जायते देवाची बरी खबर प्रगट केल्ले 5000 लोकांक जेवण दिल्ले जायते बरें पूण केल्लो उपरांत सांगूंक ना मिसां वावर सुरू करचे पयलेच सांगता म्हळ्यार अर्थ कितें मिसां वावर सुरू करचे पयले तावनच जेजो देवाक मानवाल्लो तो देवाचो पूत म्हूण घेवन ताका जायले बरें तो जेवंक ना आपणाची कुशी ताणें सोदूंक ना देवाक हर एक घडी तो मानून तो सत्तलो कशें तो मानून सत्तलो गे म्हळ्यार पळया आतां एदेनांत आदाव आनी येव असली वैमू देवान तांकां एक आज्ञा दिल्ली ते एक रुखाचें फळ तुमी खायनाकात म्हण घेना आज्ञा दिल्ली वैमू पूण जाल्यार ताणें मोडलें वैमू पूण जेजू पळया ताका 40 दीस आनी 40 रात उपास केल्या उपरांत ताका भूक लागली भूक लागले वेळार देव सर येवन ताका सांगता तूं देवाचो पूत जाल्यार हे फातर असले उंडे करून दाखय पळया या फातर असले उंडे करून तूं खा पळया तुजी भूक थांबय पळया म्हण सांगलें देव सर ताका सांगता पूण त्या वेळार देवान अशें सांगलें की ना ना ताका तुका आयकनाका तो देव सर म्हजो विरोधी आयकनाका म्हूण सांगलें की ना देवाचो ताळो कांय आयकूंक ना अशें पूण जेजो पळया देवाची चिंत जाणा जालो देवाची कुशी तो जाणा जालो हांगा एक कडेन देवान आज्ञा दिल्यारय मोडले हांगासर देवान आज्ञा दिवंक ना जाल्यार जेजून ते पाळण दाखयले जेजून देवाक तो विश्वास रावलो त्या प्रमाणे तो मानवालो आतां पळया एक कोणाक म्हणे एक काम दिता आमी चिंत्या कलेगी एक आमी काम दिलें म्हण चिंत्या एक टास्क दिलें म्हण चिंत्या आनी त्या मनशान बरें तें काम करून संपयलें म्हण चिंत्या ताका एक तेजो धनी गूड म्हणटा व्हेरी गूड म्हणटा वय बरें काम केलां शाबासकी दिता पूण ते धनीन ताका काम दिवचे पयलेच ताणें तें काम करून दाखयल्यार न्ही गी काम करून ताका काम सांगचे पयलेच ताणें तें काम बऱ्यान करून दाखयल्यार ताका धनीक आनी की खुशी जाता की ना हांवें सांगचे पयलेच ताणें करून दाखयलें न्ही गी म्हण घेवन दोनांत फरक आसा की ना एकांत काम सांगलें देखून केलें पूण आनेकांत ताणें काम सांगूंक ना पूण तो धनयाचें मन जाणा जावन ताणें केलें आतां हांगासर कितें गे म्हळ्यार हांगासर देवान उपदेश दिवंक ना उपदेश दिवचे पयलेच ताणें पाळलें आतां अनेक घडीत कितें गे म्हळ्यार आतां पेल्याची स्त्रियेची आशा करिनाका एक उपदेश वैमू देवान मोजे मारिफत इस्रायल परजांक आनी आमकां सर्वांक दिल्लो उपदेश जावन आसा कितले वर्सां पयले एक 4 या 6 हजार कितले गे वर्सां पयले दिल्लो वैमू सिनाय दोंगराचेर आसतना दिल्लो आनी हो उपदेश दिल्लो त्या वेळा पूण ती पोंतीपाराची बायल आसा पळय ताणें जुजेक नाडले त्या वेळा उपदेश दिवचे पयले गी मागीर पयले वैमू उपदेश मागीर आयला पयले ती नाडोंक येयल्ले वैमू आनी नाडोंक येतना ताणें कालें सांगलें आमी आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 7 to 9 कितें सांगता
उत्पत्तीचो बूक अवसो 30 आनी 9 ओळ 7 तावन 9 पर्यंत कितें सांगता. थोड्या काळा उपरांत ताच्या धन्याचे बैलीची दिश्ट झुजेचेर पडली आनी ती ताका सांगी लागली, म्हजे सांगता न्हिदे. पूण तो आयकलो ना. ताणें तिका म्हळें, पळय हांव हांगा आसा, देखून म्हजो धनी घरच्या कसल्याच वस्तू विशयान चिंता करिना. आपलें सगळें धनदिरवें म्हज्या अधीन ताणें दिलां. ह्या घरांत ताका आसलेलो अधिकार म्हाकाय आसा. ताका पळया, ताका अधिकार आसा, ताका जबाबदार आसा, पुराय आसा. मात्र न्ही ते बायल मनीसच येवन ताच्या आंगार पडते आसा आनी घोवी घरा येना. ताका पुरो अधिकारी आसा. येता हें सांगचें. ताका पळय, ताका अवकाश आसा, पातकां बसो अवकाशय आसा. आनी ताजें जिवीत तुमकां कळीत आसा. तो पयले बापायतान पयस आसा, म्हणल्यार संवसारी बापायतान पयस आसा. ताज्या भावान ताका विक्रीत केला, तो गुलामपणान गेला, ताका इकला, ताका जायते अन्याय जाला, जैलान तो गेला, मस्त ताका कश्ट जाला वयमू. मात्र ताका ताणें सांगीत आसलें, इतले पर हांव कश्टांत आसा, देव म्हज्या आदाराक येना कित्याक म्हण घेवन देवाक ताणें दुर्वयत आसले, हे दुर्सयत आसले. जायत्यांना पातकान पडचें तशें न्ही की आमचेर कश्ट येल्या वेळार आमी पातकान पडटा. म्हळ्यार एकदम राग तो जावन आसा. हो, देव म्हज्या आदाराक येना न्ही की देखून पातकांत आमी पडटा. म्हळ्यार देवाच्या कारचो एक राग तो जावन आसा. देवाक सिदा पुरपोवचें नाका, आमी पातकांत आमी पडटा. जायत्याचे जिणी अशें जावन आसा. पूण इतले कश्ट येयला उपरांत इतले आमकां वायटान पडचो संदर्भ आसला रे, तो जुजे पातकांत तो पडोंक ना. मात्र त्या टायमार तो उपदेश येवंक नासले. उपदेश 6 वर्सां उपरांत मागीर मोइजे मारिफात आमकां आयकूंक मेळ्ळें. पूण त्या वेळार एक बरें ते एक उतार सांगता पळया, मुखार कितें म्हणटा आमी आयकुया. तुका एकलेक सोडून हेर कितेंच म्हजे कडचें ताणें पयस दवरूंक ना. तर येदें व्हड वायट हांवें कशें करूं आनी देवा विरोध पाताक कशें करूं. देवा विरोध पाताक हांवें कशें करचें. ताणें सांगूंक ना की हो आमी सिरकूंक पडल्यार ह्या कोणाक कळल्यार, तशें सांगूंक ना. देवा विरोध हांवें पाताक हें कशें करचें. पळय, उपदेश येवचे पयलीं ताणें कशें पाडलें पळया. पूण आनी एक वाटेन पळया, इस्रायल परजा आसात. एक पटी बालक म्हणलो एकलो राय, बालम म्हणल्यार एक प्रावदेक आपयता, ताजे शिराप घाल म्हूण सांगता. पूण देव बालामाक सांगता ताजे शिराप घालिनाका, कित्याक म्हळ्यार हांवें ती परजा आशिर्वादीत केला म्हूण सांगता. ताका तो सांगता ताजेर आमकां शिराप घालूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार देवान ऑलरेडी तांचेर आशिर्वाद घाला. देखून एक काम करया, मोव बिसऱ्यांक तूं तांकां तांचे विरोध अशें म्हळ्यार तांकां आकर्शीत कर म्हणून सांगता. आनी ते इस्रायलचे दादले बी भुलतात. पळया, हांगासर उपदेश दिला उपरांत ताणें उपदेश मोडलो. आनी मोइजे मारिफात तो उपदेश देवान दिल्लो. पहिल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका म्हणून सांगला उपरांत पळया, देवान तांकां बेश्टे नाश करूं ना. आशिर्वाद जाल्लो मनीस शिरापीत जालो. म्हळ्यार ताजे विंसोन कशें जाल्लें पळया. तांकां आशिर्वाद जोडचे एक संदर्भ आसला रे, ते ताणें होगडून घेतले आनी शिरापीत जालो. जायते जाणां दादले मरण पावले. देवान तांकां नाश करून कुशी व्हरून नासले बगर ताणेंच आपणाची नाश करून घेतली. 2 तरेचे आसात. एक कडेन एकल्याक उपदेश दिला, ताका ते पाळूंक नाका, आनी कडेन उपदेश दिवंक ना जाल्यार तो पाळटे आसा. एक कडेन पाताक म्हूण सांगला जाल्यार तो पाताक करनासा, आनी एक कडेन पाताक म्हूण सांगूं ना जाल्यार तो पाताक करिना. म्हळ्यार देवाचें मौन तो जाणा जाल्लो. त्या देखूनच जेजो देवाक मानवतलो, म्हळ्यार बापाची हर एक कुशी तो जाणा जातलो. देखूनच आतां जेजोन एकच एक पाताक करूना म्हणटना जायते लोकांक सांगचें आसा, तो देव असो पूत न्हय गी, तो परिपूर्ण न्हय गी, ताका कसली ताणें पाताक करचें जाल्यार कशें, तो तांकां सोडून केलो सोडवंदार न्हय गी, ताका तर कशें ते पातकाची वडणी येवची म्हणून. पूण जेजो देव असो पूत जाल्यार ह्या संवसारांत आसतना मनीस जावन जियेले गिना. हर एक पाटी तो जेजो आपणाक हांव देवाचो पूत म्हणून सांगिनातलो. सडावत कितें सांगतलो, आपूण मनशा पूत म्हणून सांगतलो. आनी जेजो की मनशा बरी ताणी लागतली, भुकी लागतली, झेम येतली, न्हिदी पडटली. जेजो की ते आसकत काय जेजो थंय आसले, पूण तो आसकत काय आसल्यार आसा पळय त्या पातकान पडना जो म्हणल्या खातीर दीस आनी रात तो देवाक तो बोब मारनासलो. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी. आमी आयकुया हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र अवसर 5 वळ 7 आनी 8 कितें सांगता. हिब्रूज चॅप्टर 5 वर्सेस 7 to 8. ह्या संवसारी आसतना जेजो ह्या संवसारांत आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतेल्या लागीं म्हळ्यार देवा लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो. पळय, बोब घालन दुखां गळोवन रडोन म्हणल्यार बरी तो विनंती करनासलो. आपूण पातकान पडना जो म्हणल्या खातीर, हे पातकाच्या संदर्भांत सुकेचे म्हणल्या खातीर दिसान दीस म्हणल्यार बरी बोब घालन रडोन म्हणल्यार बरी तो बापाक उलो मारनासले. आमकां आज जायते जाणांक बोब घालूंकच नाका. आमी एक पाटी मागता मेळना जाल्यार सोडून सोडता. पळय, ताजे दिश्ट सर्गाचेर कशें ठेवलेले आसले पळय. आपूण कित्या खातीर ह्या संवसाराक येयला गे म्हणून तो जाणा आसलो.
आपूण आसकत म्हळ्यार जेजो ह्या संवसारांत आसतना ताकाय ताळणी आयला वय मू ताका कशें आतां कोणाक भूक आनी ताण लागता पळय तांकां ताळण्यो खंडीत दोसतात. कोणा थंय भूक आनी ताण आसा पळय तांचे थंय ताळण्यो खंडीत आसात. कोणाक भूक आनी ताण ना, एक देवदूताक ना वय मू तांकां ताळण्यो येनात. देवाकी भूक ना ताण ना ताका ताळण्यो येनात. आनी कोणाक ना, सिमेस्त्रींतल्यांक भूक आनी ताण आसय तांकांय ताळण्यो येनात. आनी कोणाक भूक लागता ताण लागता साकटांकी ताळण्यो दोसतात. तो साकटांकी ताळतास. जेजोकी ताळ्ळा वय मू जायते पडे ताळ्ळा. 3 ताळण्या विशयी आमी जायते पडे आयकला. मात्र ताच्या उपरांत जायते पडे ताळोवंक तो येयला. कुर्सार मोर नासतना बी ताचे दाव्याक आसलें सांगलें आसा. तो आतां जाल्यार देवस्तू पूज जाल्यार साबीत करून दाखय म्हणून. त्या वेळार बी तो ताळोवंक केल्लो. ताचे हे परीक्षा करूंक तो येयल्लो परत्यान. निमाणे घडी जाल्यार ताका नाश करया म्हणून घेवन. देखूनच हो ताळण्यो हे कितें म्हणटा पातकाचे संदर्भ सुखयचे म्हणल्या खातीर दीस आनी रात तो बोब मारतलो देवस्तू पूत जावन घेवन. आमी जायते पडे आयकलां न्ही गी जेजो सगळे रात मागणें करतलो. कितें मागणें करतलो न्ही गी सकाळचे जेजो कितें करतलो हर एक कळीत आसा. पिडेस्तांक गूण करतलो, कोडकारांक नितळ करतलो, मेल्ल्यांक जिवंत उडयतलो, 5000 लोकांक ताणें जेवण दिलां आनी फुडें 4000 लोकांक जेवण दिलां. हर एक आमकां कळीत आसा. पूण राती तो कसो मागणें करनासलो. एक आमी जोडचे खातीर तो कसो तो विनंती करनासलो. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी बोब घालनासलो. आपल्या आस्कतकायेक लागून घे म्हूण सांगता. जेजो ह्या संवसारांत आसतना आस्कत जावनच आसलो. मनशां बरीत तो. देखून ताका गुलामाचें रूप जोण ह्या संवसाराक येयलें म्हूण सांगता. तो बी हांगा ह्या संवसारांत आसतना आस्कत जावन जियेलो की देवाचो पूत बळवंत जावन तो जेवंक ना. आपल्या आस्कतकायेक लागून तो कुसार मेलो म्हूण सांगता. आमी आयकुया कोरिंथांक बरयल्लें 2 पत्र अवसो 13 आनी वळ 4 कितें सांगता. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 13 वर्स 4 कितें सांगता. आपले अस्कतकायेक लागून आपल्या आस्कतकायेक लागून तो कुर्सार मेलो. तो कुर्सार मेलो. आपल्या आस्कतकायेक लागून तो कुर्सार मेलो. तो बळवंत जाल्लो जाल्यार ताका कुर्सार मारूंक ताका जाते गी न्ही गी. आपल्या आस्कतकायेक लागून ताणें रागात बरयलें. आपल्या आस्कतकायेक लागून ताणें हे पुर ताणें सोंसून व्हेलें. आतां तो आस्कत न्ही. आतां ताका जीवशें मारूंक जायना. आतां तो महिमेवन देव तो जावन आसा. आतां आमी सांगता रायांसो राय, धनयांसो धनी, देवांचो देव, सर्पदार बाप, सर्वांपरांस वूस. ताचें नांव काडटनाच आमचे हार्दे एक रुंद जागिना, संतोश आमकां येता गिना. इतलो वर्त देव तो जावन आसा. पूण ह्या संवसारांत आसतना तोय आस्कत जावन आसलो. मात्र ते आस्कतपणांतल्यान भायर येवचे खातीर हे आस्कतपण म्हणल्यार ते आस्कतपण ताका दोशीना जो म्हणल्या खातीर दीस आनी रात तो मागणें करतलो. हे गरजेचें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जायते पडे आमी हे करूंक चुकता. आमचे थंय कितें म्हणी ओडणी आसा, ताळणी आसा जाल्यार हे म्हजे स्वभाव न्ही गी सक्कडे सुकूंक पडटात न्ही गी. नित्यवन म्हणलो कोण आसा सक्कडे सुकूंक पडटात न्ही गी. पूण कितल्यान अशें आमी बोब मान घेवन देवाक आमी उलो मारनासा. ह्या एक पातकातान आमकां भायर काड म्हणून, ह्या एक गुलामपणांतल्यान आमकां भायर काड म्हणून कशें आमी कितले लोक देवा लागीं उलो मारनासा. हे पातकाचे संदर्भ म्हाका नाका म्हूण घेवन. ती विधव स्त्री पळया सदां वचून नीती काताक वचून दसतली. एक पटी ह्या दुस्माच्या हातांतले तूं म्हाका सुटका दी, एक पटी ह्या दुस्माच्या हातांतले तूं म्हाका नीत करून दी म्हूण घेवन. सदां म्हणल्यार बरें दसून आसली. एक दीस ताका मेळ्ळें गे ना, सुटका मेळ्ळें गे ना. तशेंच आमचे थंय कितें म्हणे एक कितें म्हणे बांदपास आसा जाल्यार, गुलामपण आसा जाल्यार, कोणी आमकां दुस्मानान ताच्या अधीन आमकां दवरला जाल्यार ह्याच प्रमाणे आमी देवा लागीं सदांच वचूंक घेना. आमी ताका बोब घालून दुखां घडोवन आमी ताच्या लागीं मागणें करूंक जायची. कित्याक देवाचो पुतूच धरणीर पडून घेवन मागणें केलां. कित्याक म्हळ्यार निमाणें कितें घे म्हळ्यार आमची तांची पातकां वचोंक ना जाल्यार आनी की आमी ते आस्कतकायेंतच आमी मेलां जाल्यार आमी सरकार झरती दीस आमी हे आमी सांगीत हांव दिसान दीस प्रयत्न करनासलो. आमी निमाणें ते म्हणे आमी सांगीत असले न्ही गी. हांव दिसान दीस हांव प्रयत्न करनासलो एक पातकाताना येवन भायर येवचे खातीर. देव आमकां तशें म्हणे वळखतलो. ओ म्हजो पूत सदांच म्हज्या पांयां लायतलो. एक पाताक म्हजे थंय भायर काड म्हणून दिसान दीस म्हजे कडेन मागतलो. ही म्हजी धू सदांच म्हज्या पांयां तले येवन घेवन म्हजे थंय एक आस्कतकाय आसा हे म्हजे थंय भायर काडा म्हणून सदांच मागतलो म्हणून घेवन देव आमकां तशें म्हणे वळखतलो. नाजाल्यार सांगतलो म्हाका तुमची वळखच ना. कित्याक तुमी येवंकच नात केन्नाय. तो संबंदच दवरना. तुमकां आमी वळखूंचे कशें. ना हांव रेती रेकेला न्ही गे. रेती रेके येयले पूण म्हज्या पांयां तले येयले गी. रेती रेके येवचे दुसरे जेच्या पांयां तले येवचे बी दुसरे वय मू हांगा बसून आयकूंचे दुसरे. तो संबंद जोडचे दुसरे. पूण तो संबंद आसा गी नेमान तो सांगतलो. कित्याक देवाचो पूत जाल्यार पळया ते आसतात काय म्हाका दोशी नजो हांवें पातकां पडना नजो. आतां जेजो जिणी आमकां कळीत आसा वय मू कितले कश्ट आसले जेजोचे जिणयेंत. तो जल्माल्या वेळार ताका एक सारकें एक छत्र बी मेळोंक ना वय एक घर सायजी ताका मेळोंक ना. मात्र न्ही जल्मून 2 वर्सां जाय जाल्यार हेरोद ताच्या फाटी पडलो ताका जेवशे मारचे खातीर. मागीर ताजे तान पलायन घेवन इजिप्ताक गेल्यात. कित्याक हेरोद जेवशे मारता म्हण घेवन खंय वचून दुस्माच्या एक राष्ट्रांत वचून रावले. मागीर थंय तांणी पाटी येवंक ना. जल्मलो गांव बेतलेम शहर थंय येवंक ना. ताचे हेरोदाच्या पुताचे एक भिरांतीन नजरेताक वचून रावले. आनी नजरेत म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा चरित्र सांगता थंय जायते खोटेपण आसले, जायते व्यभिचार आसले.
थोडे गांव आसात अशे पळय संवसारांत असले गांव आसात थंयसर जायते खोटेपण जातात. आतां बेंगलोरान जाल्यार तुमी आयकलां जाल्यार पाळ्ळ्या म्हणून आसात पळय, बाबुसा पाळ्ळ्या, कलासी पाळ्ळ्या, सुलतान पाळ्ळ्या, अशे जायते पाळ्ळ्या आने पाळ्ळ्या, अशे मंगळमन्ना पाळ्ळ्या, अशे पळय आसता. म्हळ्यार आमकां कशें गोतोक म्हळ्यार आमी घर आनी सोदूंक वयताना थोड्यांनी सांगचें आसा हां ते आने पाळ्ळ्या थंय पळय वचनाका सायबा, थंय पळय रवडीनी पळय आसचे थंयच म्हणून. जायते वायट जावचे थोडे अशे गांवांनी आसात थंय मस्त वायट जावचे. तशें जेजो बी ल्हान व्हड जालो तो गांव जावन आसा नजरेत, थंय जायते पातकां जातालीं आनी ते असले गांवांत रावन जेजो कसो पवित्रपणे जियेलो गे पळया. आतां आयल्या वर पळया थंयसर भायल्या गांवांत अमेरिकांत लॉस एंजलीस म्हणलें एक शहर आसा, बसमून गेले वयमू. त्या शहरा विशीं तुमकां कळीत आसा जाल्यार सगळ्या संवसारांत मस्त वायट जावचो जागो ते शहर जावन आसा ते लॉस एंजलीस. त्या शहराक अनेक नांव आसा तुमकां कळीत आसा की. त्या शहराक सिन सिटी म्हणून अनेक नांव आसा. सिन सिटी, सिन म्हळ्यार पातक, पातकाचें शहर म्हण घेवन वयमू. कित्याक म्हळ्यार हांव म्हाका पयलें परा इंग्लीश मुवी पळोवची परा संवय आसली 6-12 वर्सां पयलें. जाल्यार एक मुवीन थंय आयकल्लें अशें एक सांगता दीस इज सिन सिटी म्हणून घेवन. ताका आनी तांकां एक प्राऊड आसा ह्या शहरान जावचे पाताक खंयसरी जाना. म्हळ्यार कितें जालें एक कोणालें की मोनेला बरी काजार जालो, दुसरे दिसा डायवर्स, मागीर परतून काजार डायवर्स, आनी थंय मेळचे ड्रग्स गिक्स पब गिब आनी संवसारान खंयसरी ना तितले पाताक जावन आसा. आनी आदले फुडें पाद्रा बनी ते दाखलो दिले न्ही गी. त्या भयणी सांगले पळय हांगा देवाक जागोच ना त्या शहरांत. आनी ते विचित्र न्हय ते अशें लासून गेले ते विचित्र न्हय. कित्याक म्हळ्यार खंयसर देवाक जागो ना ते सकट नाश जाताले एक ना एक दीस. तसले गांव तसले एक गांवांत जेजो व्हड जाल्लो नजरेत म्हणल्यार गांवांत. पूण असले गांवांत आसून घेवन जेजो तांचे बरी जालो गी पळया ते गरजेचें जावन आसा. तांचे बरें आपूण जायना जो तांचे सांगता रावन हांवें पातकां पडना जो म्हणचे खातीर दीस आनी रात बापायले की तूं भोब मारनासलो. परतेन आमी आयकूया हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र 5 आनी 7 तान 8. जेजू ह्या संवसारी आसतना जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सक्तेल्या लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. बोब घालून दुख घालून तो विनंती आनी प्रार्थना करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. देवान ताची मागणी आयकली. ताका देवान पातकां ताणें राखून व्हेले. ताची मागणी आयकून देवान ताका पातकां राखून व्हेले. मात्र न्ही मुखेली वळ कितें सांगता त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो. आवयच्या गर्भांत तो विधेय जावंक ना. आवयच्या गर्भांत तो विधेय जावनूच जल्मूंक ना. जावंक पुरो पवित्रत्म्या मारिफात तो जल्मलो जाल्यार पवित्रपणांत म्हळ्यार ते पवित्रपणांत तो शिकलो म्हण सांगता. विधेयपण शिकलो. पवित्रत्म्या मारिफात ताचे जनान जालें जाल्यार तो पवित्रत्म्यान तो भरनत येतलो. ल्हानतना असो पवित्रत्म्यान भरलो. आतां पवित्रत्म्यान भरले पाताक करनात म्हणून आसात गी. दावेद राय पवित्रत्म्यान भरलो जाल्यार ताणें पाताक करूना गी न्हय गी. तो सॅमसन म्हणलो प्रवादी ताकाय पवित्रत्मा आसलो तोय पाताक करिनातलो गी. पूण गरजेचें कितें आपूण पाताक करिना जो म्हणल्यार ते विसण म्हणलें गरजेचें जावन आसा. पयले जेजू विशयान ती अस्कत काय कितें म्हणून जाणा जायची. तो अस्कत जाल्यार आपूण पाताक करिना म्हणून एक तो एक विसण करतलो पळय ते गरजेचें जावन आसा. आतां पातकाच्या संदर्भात जेजूक येवना म्हणून न्हय. जेजूक पातकाच्या संदर्भ येताना जेच्या मतीन एक विसण येतले ते विसण आमी करूंक जाय ते पटी आमी चुकता देखून आमी पातकां पडटा. ती विसण कितें जावन आसा तें आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 38 कितें सांगता. जो आमचो वांजेल हांव 6 आनी वळ 30 आनी 8 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 38. कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवन आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. हांव ह्या सर्गीतान देंवन ह्या संवसाराक आयला म्हजी खुशी करूंक येवना म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. ही जावन आसा विसण जावन आसा. हांव ह्या संवसारांत म्हजे कशे प्रकार जिवंक हांव येवना म्हजी खुशी करूंक येवना. जायते फुडें आमी हे विसण करूंक आमी चुकता. आमकां कळितच ना हे संवसाराक आमी कित्याक आयला म्हणून घेवन. आमी आमची खुशी करूंक येवना. आमची खुशी म्हणटा आमकां जाय प्रमाणे आमी जियेत. पूण जेन्ना बापाची खुशी म्हणटना आमकां कळी जाय जे आमी कित्या खातीर ह्या संवसाराक आयला. आमी सांगूंक जाय ते आमी सांगता आमी पवित्र राष्ट्र विसू कडली परजा रायाळ याजक वर्ग काळा कोतान विचित्र उजोडाक आपयल्लो लोक हे पुरो आमी सांगता जाल्यार तो आपणच आमी भद्र आसा गी. आतां ह्या संवसारान जायते लोक अशे जिवन आसात गे म्हळ्यार ह्या संवसारांतच तांकां शाश्वत म्हणल्यार बरी. आनी त्या भुरग्याक ल्हानतना तशेंत शिकयतात. हांगा शिकायची पुता डबल डिग्री करीची जायते शिकायची मागीर जायते कमयल्यार पावना ते आनी सेविंग्स करीची इन्वेस्ट करीची. ह्या संवसारान कशें पळय घर बांदीची आस्त घेवची सगळ्यांचे मतीन तेच पयले शिकप जाता म्हणटना खंय कोर्स करतात. कोर्स जाले म्हणटना आनी खंय बिजनेस गी या आनी कितें हे गी एम्प्लॉयमेंट गी काम गी
कले काम करीची की म्हणून घेऊन ल्हानपणांत एक चिंता पळय मनशाचे मेंटलिटीच तशें बिल्ड जावन गेला. आमी ल्हानपणांत ह्या संवसाराक जिवोवचे खातीरच आमकां तयार करनासत. एक पयलें काम सोदीची, मागीर बरो सांबाळ आसाची, मागीर काम सोडल्या उपरांत मागीर एक घर घेवची, एक जागो घेवची, एक घर घेवची. घर घेतल्या पावना घरा मुखार एक कार्य आसाची आनी कारान भोवंक एक बायली आसाची. बायल आसल्यार पावना एक डझन भुरगीं आसाची न्ही गी आमचे संतत मुखार व्हरचे खातीर. आनी भुरगीं आसलेली पावना त्या भुरग्यांच्या नांवार एक प्लॉट म्हणून करयची ना एक फ्लॅट म्हणून दिवची. कित्याक 12 भुरगीं आसल्यार 12 जाणांक कितें म्हणून कर वचची. आपणा खातीर जालें आतां म्हज्या भुरग्यां खातीर हांवें जियेची आनी भुरग्यां खातीर जियेल्यार पावना. आतां भुरग्यां मदले पुराना एकत्र रितीन आसता की थोड्यान आळचे रेडे आसात न्हू बापायचे अमीर बाप की बिगड्यो आवलात म्हणून सांगतात पळय. तांणी तांच्या पांयार उबा रावनातल्या कालेकाचे तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यां खातीर तयार करयची. तशें मनशाची चिंता पाशे जावन आसा. ह्या संवसाराची मनशाची चिंता पाशे जावन आसा. तांकां देव सांगता तो एक पिसो म्हूण सांगता, मूर्ख मनीस म्हूण सांगता. ग्रेस्त पिश्याचे ओपा तुमी आयकला वय मू पुंजले पुंजले पुंजले. ह्या संवसाराक तुमी कितले पुंजया ते खंयचे आमचे देरवे जावचे ना, आमचे म्हणजे केदिगच जावचे ना. आनी तस जाल्यांक देव मूर्खच म्हूण सांगता. आनी ते मूर्खपणाचे देख आमी घेवचे नाका, आमी भावार्थी लोकांक ते घेवचे नाका. कित्याक म्हण आमी इतले वर्सां संवसारान जियेतना आमचे बी एक चिंता तशेंच जावन येता. आमी बी सेटल जायची, आमी घर बांदयची, आमकां एक कार जायची, आमकां बी आस्पदीक जायची. इतले आसल्यार पावना आनी की जायची. पूण देवाचे तर सांगता एकल्याक खावंक जेवंक आनी न्हेसोवंक पांघरूंक आनी बिडार आसल्यार तो ग्रेस्त म्हूण सांगता. तितले आसल्यार पावता एक मनशाक वयमू. आनी की चड आमी प्लॅन करची गरज आसा की देखून तांचे देख आमी घेवन आमचे विसवण आमी होगडोवचे न्ही. आमी होगडेतात तेच आमी कित्या खातीर देवान आमकां आपयला, आमची भद्रती कितें, आमचे आपोवणें कितें हें आमकां जाणा जायना. आमकां कित्या खातीर देवान आमकां विसवंक काडला. बेश्टें सांगा जेवन थोडे दीस रावून घेवन हे संवसारी ग्रेस्त जोडून घेवन आमी वचूंक की आमचे मारिफात कितले आशिर्वाद येवंक आसा, आमचे मारिफात कितले वावर जावंक आसा न्ही गी. त्या खातीरच आमकां आपोवणें दिल्लें. त्या खातीरच आमी आमचे तनास आमी पयस आमी रावचे म्हणजे ह्या संवसारी सर संगतीतान आमी पयस आमी रावचे. त्या खातीरच आमकां आपोवण दिला, त्या खातीरच. देखूनच आमी हे कितें वचले परते आमी एक पिटे आयकुया. कित्याक हांव सर्गींत हांव देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय. म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. बापाची खुशी करूंक. आनी जेन्ना आमी समजता पळय आमी बापाची खुशी करूंक आयला म्हणटना त्या वेळार म्हजी खुशी म्हाका कांय करूंक ना. देखून ही कूड बापाची आस्त म्हूण आमी समजता. आनी हे आस्तीतन कितें जावंक आसा केवळ देवाक मात्र महिमा जायची. म्हाका जायले बरें पळोवंक ना, म्हाका जायले बरें उलोवंक ना, म्हाका जायले बरें अशें करूंक ना, जायले बरें जेवंक ना. आमी हरेपडी आमचे मतीन हे चिंता पळयता म्हणजे बापाची खुशी कशे खातीर हांव संवसाराक केला म्हणून. मात्र न्ही जो आमचे वांजेर हांव 4 आनी 30 आनी 4 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 34 कितें सांगता. पूण जेजून तांकां सांगलें म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. पळय जेजूक बापाची खुशी एक कितले बऱ्या रितीन कळयत आसले गे. पळया तो खंयसर आसला री हांव बापाची खुशी करूंकच आयला, बापाची वावर करूंकच हांव आयला. बापान कितें म्हाका काम दिलां पळय तें करूंकच आयला. आपल्या जल्माक घडयेतान निमाणे घडये पर्यंत जेजूक कळीत आसले म्हजें खाण आनी जेवण जावन आसा बापाची खुशी करचें. इतून पर्यंत जेजूक बापाचेर इतलो मोग आसले. आपूण कित्या खातीर हांगासर येयला म्हूण घेवन. देखून निमाणे घडये पर्यंत आतां पळय गेसमनेंत मागणें करनासतना ते एक जाण आसले पेद्रू जाकोब आनी जोवांव. जेजून तांकां सांगलें 1 घंटो भर म्हणजे सांगता मागणें करा म्हूण सांगलें. आनी जेजू दिंबेर पडून मागणें करता आसतना हे हांगा न्हिदून पडल्यात. जेजूक अशें भोगना गी हांव कोणा खातीर हांव मोरूंक केला तेच तांकांच कांय पळोवन वचूंक ना. हांगा 3 जाणां खातीर हांव रगत व्हरूंक केला, सगळ्या मनशा कुळा खातीर हांव रगत व्हरूंक केला आनी हांकांच कांय पळोवन वचूंक ना. हांवें कित्याक मागणें करीची, हांवें कित्याक कुर्सार मरायची ना. ते तशें केल्यार काले जाता. आपणाची खुशी केल्यार बरी जाता. हांव आपणाची खुशी करूंक येवना. आपणाची खुशी जाल्यार तो जेरुसलेमाकच येनातलो. ह्या पिलात म्हाका उबो रावतना सांगतलो हांवें कांय सूख करूंक ना म्हण सांगतलो. तो तोंड सयत उक्तें करूंक ना. खंय म्हणे ताचें तीर्प बदलता म्हण घेवन उलोवंक सयत तो वचूंक ना. कित्याक ताकाय कळीत आसलें म्हाका निरापराधी जावन आसा, म्हाका मरणाचें मरण तो दिवचो ना म्हूण जेजूक कळीत आसलें. कित्याक हांव मोरच्या खातीरच हांव येयला, रगत वरायच्या खातीरच हांव येयला म्हूण जाणा आसून घेवन तो बापाची खुशी करूंक तो गेल्लो. आनी बापाची खुशी ताका कळत आसलें देखूनच तो केदींकच पातक ताणें करूंक ना. कित्याक म्हळ्यार बाप केदां आमी खुशी व्हरता की आमी पातकान पडाची, आमी गुलामपणांत आसाची, आमी पातका वयर पातकां करीची म्हण घेवन बाप खुशी व्हरता की ना. बाप खुशी व्हरना वय बापाक ती ताळणें बी येना म्हूण सांगता. देवाक ती ताळणें बी येना म्हणटा. जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी 13 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 13 कितें सांगता.
कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हूण म्हणनाये, कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. देवाक केन्ना वायटाची ताळणी येना. मात न्ही आतां पळय, देव म्हळ्यार मोग. वय जायते फुडें आमी आयकलां, देव म्हळ्यार मोग. आतां मोग म्हणटाना तो सर्वांचो तो मोग करता, पूण सक्टांचो सर्वांचो तो मोग करता की, सक्टांचो तो मोग करता वय, पूण सर्वांचो तो मोग करता की. आतां मनशाचो तो मोग करता वय मोग, मात न्ही मनसो दिसो मोग करता, सुकण्याचोय मोग करता, आनी ताणें देवान रचले हर एक रचण्याचो तो मोग करता, सक्टांचो तो मोग करता. पूण तशें म्हणजे पातकाचो मोग करता की ना, पातकाचो तो मोग करिना. कित्याक म्हळ्यार पाताक ताणें रसोवंक ना. देखून देव मोग म्हणलो पण आमी हे चिंतचे न्ही की आनी देवाक कितेंय बी मोग आसा म्हणजे देव कितेंय बी सोंसून व्हरता म्हणजे. देव हर एक सोंसून व्हरना, कित्याक देव पातकां कांटाळटा. पातक्यांक तो कांटाळना, पूण पातकां तो कांटाळटा. कशें देव हो सक्टांचो मोग करता तशें आमी एकामेकाचो मोग करूंक जायची. तशें देव हो कितें कांटाळटा पळय, कितें द्वेशीता पळय, ते बी आमी द्वेश करूंक जायची. देव देवसराचो मोग करता की द्वेशिता वय म्हणून देवाचो विरोध तो जावन आसा. देखून दुस्माचो मोग करा म्हणटा आमी देवसराचो मोग करचे की ना, तशें ना, तशें जायना. देखून देव कितें मोग करता ताचो आमी मोग करूंक जायची. देव कितें कांटाळटा ते बी आमी कांटाळूंक जायची. आनी जर तर आमी पातकांतच आमी कुशाल भोगोवन घेवन आमी पातकांतच आमी कितें म्हणटात आमकां कळीत आसा, ते पाताक म्हण आमकां कळीत आसा जाल्यार त्या पातकांतां भायर येवच्या बदलाक तांतूनच आमी कुशालकाय आमी जोडटा जाल्यार त्या पातकांतच आमी मोडटा म्हूण सांगता देवाचें उतर. सिराकाचो बूक अवसर 11 वळ 16वी वळ. सिराक चॅप्टर 11 वर्स 16 ते 16 वळ सकयल बरयला पळया, वयर ना, सकयल बरयला बायबलचे बॉटम पेजार बरयला पळया. सिराक चॅप्टर 11 वर्स 16. सूख आनी अंधकार, सूख आनी अंधकार पातक्यां पासत केल्ली, पातक्यां पासत केल्ली. जो वायटान कुशालकाय भोगता, जो वायटान कुशालकाय भोगता, तो वायटान मातारो जाता. तो वायटान जसो मातारो जाता. देखून तांणी सांगले खंयचे एक पाताक आमचे थंय आसा म्हूण कळ्ळा उपरांत तांतून आमी कुशालकाय भोगचे न्ही, तांतून आमकां दूख भोगायची. हे वायट आनी की म्हणजे थंय आसा न्ही गी म्हूण घेवन. आनी केन्ना आमी कुशालकाय भोगूंक सुरू करता त्या वायटान जसो मोडटा आनी केन्ना देवा वरवीं आमकां बचाव करूंक जावचें ना. देखूनच खंयचे म्हणजे वायट आसा थोड्यांचे मतेन कितें गी म्हळ्यार आमी इतले उपदेश पाळटा न्ही गी, तातूंत एक सूख केल्यार कितें फरक पडटा न्ही गी. सगळ्यांचे मतेन तें आसूं की पुरो देवाचे 10 उपदेश पाळटा, एक उपदेश पाळ्यांतल्यार कितें जाता, कितें जाता. जाकोबाचें पत्र अवसर 2 आनी वळ 10 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 10 कितें सांगता. तुमी जायल्या प्रमाणे म्हाका एक 9 उपदेश पाळटा या 5 उपदेश पाळटा आनी 5 हांव सोडटा म्हणल्यार जायना. कित्याक पुरो उपदेश दिल्ले देवानच म्हूण सांगता. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 10 कितें सांगता. कित्याक सगळे नियमशास्त्र पाळून एक कायदो मोडटा तो सगळ्यान अपराधी जाता. पळय सगळे नियमशास्त्र पाळोवन एक कायदो मोडल्यार तो अपराधी जाता. कित्याक म्हळ्यार ते एक उणेपण आसा पळय, सैतानाक ताच्या जाळांत सिरकूंक घालूंक एक हातेर जावन पावता इतलेंच. आतां ते एक उणेपण आसलें पुरो कितें एक ल्हानशें उणेपण. 6 जाणांची चिंचे कितें, हांवें कोणाचें खून करूंक ना, हांवें व्यभिचार करूंक ना, कोणाची आस्त बदीक भितर घालूंक ना, कोणाचें कितें अन्याय करूंक ना, कोणाचें लुटूंक ना. पूण आमी जायते पटी ल्हानशे पातकाक आमी इग्नोर करून सोडटात. सांगतात न्ही गी ल्हानशे पातकां न्ही गी ते उफी ते देव बोगसिता वय बोगसिता वय बोगसिना म्हण न्ही बोगसिता वय. पूण ते ल्हानशे पातकां खंय खंय व्हरता म्हण आमकां ते समजूंक जावचें ना, आमकां ते चिंतूंक सैती जावचें ना. ती ल्हानशी पातकात खंय अरे पावता गे म्हण घेवन पळया. आतां पयले कायनान आबेलाचो जीव काडलो वय मू सीद असो जीव काडलो गी. पयले कितें येयलें, पयले मोसोर येयले वय मू, ताका भावाचेर मोसो जाले. ताजे बलिदाना देवाक मानवतात, म्हजे बलिदाना मानवनात म्हण घेवन त्या भावाचे ताका मोसोर येयले. आनी मोसोर येयलो उपरांत राग येयले. मागीर तो रागान भरलो वय मू. मोसोर जाले, राग जाले, मागीर राग जाल्या उपरांत मागीर राग वचून घेवन क्रोध येयलो. मोसोर राग आतां राग क्रोधान बदललो. क्रोधान बदलल्या उपरांत ताणें वचून घेवन जीवशे मारले. आतां येयले कितें मर्डर येयले. आतां जीवशे खून जाले. राग म्हणजे मोसोर राग क्रोध आतां खून येयली. आतां खून जाल्या उपरांत देव येवन घेवन विचारता कांय ना तुज्या भाव खंय आसा गी विचारतना कितें सांगता, हांव कितें बापा म्हज्या भावाचो राखवाले गी म्हणजे फोर्ट सांगता पळय. आतां फोर्ट येयले पळय. आतां एक पाताक पळय, एका पातकांत खंय खंय लिंक जाले पळय. खाली एक पातकांत सुरू जाल्ले. आमी सांगतात न्ही की ल्हानशे पाताक केल्यार काले जाता. कित्याक म्हळ्यार देवजी कितें सांगता, सैतानाक इडेन्स दिनाकात म्हूण सांगता. सैतानाक इडेन्स दिनाकात. आमी ते सैतानाक दार उक्ते करा म्हूण सांगना, ताका इडे पावता. ताका ल्हानशे पाताक पावता. ल्हान आतां एक सिरकून घेवन आनेक मेळून घेवन आमकां निमाण तो नासाच्या वाटेक तो व्हरतास. तो तितलो चतुर तो जावन आसा. ताका ल्हानशे पुरो.
पूण केन्ना पळया आमकां ते ल्हानशे पाताक कसं आमच्या मोतें देतना त्या दाळात आमी ते पाताक आमी करिना म्हणून आमी कितें निचेव करता पळया ते बापाक मानवता. आतां वायट करूंक संदर्भ जायते आमकां आसा, दिसान दीस आमकां आसा. असो कसलोच दीस ना की आमी वायटान पडना म्हणून घेवन. आतां चिंता नाका हांगा बसला उपरांत वायटान पडूंक संदर्भ ना, हांगा बसला उपरांत ते वायटान पडचे संदर्भ आसा. हांगा बसला उपरांत कित्याक म्हणून आमच्या चिंतनांनी आमी खंय खंय वचून वायट करूंक जाता की जायना, ह्या दिश्टीन ह्या उतरांनी वायट करूंक जाता की जायना. आतां बसून गे बरें आयकून आसात न्हय गी, भायर बेसमंटान गेल्या उपरांत वायट जाता की जायना न्हय गी. सायबर थंय गेल्या उपरांत भायर वयतना बी जाता वयमू वायटान पडचो संदर्भ हर एक घडी म्हणल्यार बरी आसा. पूण तो वायटाचो संदर्भ आमी सुख येता पळया त्या दाळा आमी देवाक मानवता. म्हाका ते वायट खंयचे संदर्भ आसा हांवें सांगलें न्ही की जुजेक पातकां पडचो संदर्भ बरो आसलो, पूण आपूण पाताक करिना म्हणून ताणें निचेव केले पळय ते देवाक मानवाले. आतां जेजू जाला रे पळया, ताका सुरूच देवान सगळो संवसारच ताका देवसरान सगळो संवसार ताका दाखयले. तूं म्हज्या पांयांक पडला पुरो, हे सगळे वैभव ग्रेस्के पुरो तुका हांव दिता म्हणून सांगले. जाल्यार रे पांयांक पडलो गी ना, पडो ना. संदर्भ जेजूकी आसलो, पूण तो संदर्भ सुख येता पळय ते सुख येतना आमी देवाक आमी मानवता. तो संदर्भ आमी सुखयची. ल्हानशें सांगत म्हणून घेवन आमी तिरस्कार करचे न्ही. देखून जेजून कितें सांगलां, कोणी एक प्रदोर केल्लो रे हे जाणा म्हळ्यार प्रदोर केल्ले कितें म्हणटा ते जेजून सांगलें प्रदोर करिनाका म्हणल्या विशयांत एक स्त्रियेचेर खोटे दिश्ट लायला सयती तो पातकात प्रदोर जाता म्हणून सांगता वयमू. हे स्त्रिये सांगचे निश्चय म्हणणे खाली एक दिश्ट लायला सयती ते दिश्टीन आतां दिश्ट लायला उपरांत पाताक म्हणणे खोटे दिश्ट लायला मात्र पाताक. आतां पळोवंक आमी सगळ्यांक पळयता, पूण ती दिश्ट पळोवन आमच्या काळजांत कितें म्हणजे खोटेपणां उबें जाता जाल्यार आतां एक स्त्रियेक आमी पळयता आतां सोडटा पळयलें सोडलें कांय फरक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी दोळे धांपून वचना कोण ना कोण आमच्या मुखार येता कांय फरक पडना. एक फावटी पळयलें वळख आसलो आमी उलयता नाजाल्यार ताका इग्नोर करून आमी वता वयमू. पूण ते पळयला उपरांत ही परत्यान पळयता ते चेडूं वेता वर एक पळयते रावता घुवन पळयता पूण मोरयान पडलेले आसात तशें आमी पळयता. त्या दळा पाताक जाता परत्यान म्हाका एक पटेन दिश्ट केल्ले कांय पाताक जायना. ते दिश्ट काडले उपरांत परत्यान म्हाका पळयचे म्हणजे आशा जाता पळय ती येवनची आशत जावन आसा ती एक व्यभिचाराची आशा जावन आसा. ते आतां खोटो स्पिरीट रिगून जाले इतलेंच. तुवें ताका अवकाश कर दिवन जालें. सैतानाक इडे दिनाका म्हणलें न्ही की सैतानाक तुवें इडे दिवनूच जालें. कित्याक हे पाताक खंय येवन पावता गे म्हणून एक बरो एक दाखलो आसा पवित्र पुस्तकांत आमी आयकुया. सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 2 सामुएल चॅप्टर 13 आनी वर्स 1-2 आमी आयकून वचया. 2 सामुएल चॅप्टर 13 वर्स 1-2. आतां हांगासर दावीद रायचो एक मालगडो पूत आसा तें नांव अम्नोन म्हणून घेवन. अम्नोन म्हणलो एकलो दावीद रायचो मालगडो पूत. ताका एक भयण आसता. ताका भयण न्ही अबसलोमाची एक भयण आसता तामार म्हणून घेवन. तें नांव तामार म्हणून घेवन. ते भारी सोबीत आसता आनी तो ताका पळयता. ताचे उपरांत कितें जाता आमी आयकुया. 13 वर्स 1-2 फॉलोवींग. थोड्या काळा उपरांत अशें घडलें दाविदाच्या पुता अबसलोमाक एक भोव सुंदर भयण आसली. दाविदाचो पूत अम्नोन तिच्या मोगार पडलो. अबसलोमाची भयण ती बारी सोबीत आसली पूण हेची भयण न्ही एक म्हणटात न्ही की कजीन भयण. आतां आमी सांगता न्ही की आतां ताका आमकां त्या वेळार हांवें तुमकां सांगलें हांगासर पातकांपाचे संदर्भ आसा म्हणजे ताका सांग. कित्याक म्हळ्यार आमी सांगता आमी सक्कडी देवाची भुरगीं म्हणून पूण एकच आवयची भुरगीं गी सक्कडी. आमची आवय दुसरो वयमू हांगा येवनचे येता खंयचे खंयचे गांवांत खंयचे शहरांत आमी येता. आमी एक भयणीक या एक भावाक पळोवन घेवन तो म्हजो आत्मीक भाव आत्मीक भयण म्हणून आमी सांगता जाल्यार ती आमचे एकच आवयचे न्हयच देखून पातकांपाचे संदर्भ आसा म्हणून सांगचे देखून सांगचे. देखून कोणाले सगळें उलोवंक हांसूंक आपटूंक आमकां नाका. कित्याक म्हळ्यार संदर्भ जायते आसा. आसले संदर्भ वरवीत खंय वचून पावयतात. आतां हांगा येवन गे मोगार पडलेले पुरो आसात पूण कळोवंक ना तितले पडलेले आसात. मागीर ते भायर गेलात एकलो भायर गेला उपरांत आनी एकलो भायर वता मागीर ऑटोमॅटीक. हांगा येयलो उपरांत ती सक्कडी शुद्ध म्हणून सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार हांगा तशें जाता. हांगा ताची भयण पूण कजीन भयण एकच आवयची भयण न्ही आनी एका बायलेची धूव ते जावन आसा तामार अबसलोमाची भयण. तिका पळोवन घेवन मुखार अम्नोन इतलो तळमळ्ळो की आपले भयणीक लागून तो पिडेस्त जालो. पळया एक ओडणी खंय वरी ताका पावता पळया तो पिडे सयत जालो म्हूण सांगता. हांगा मागीर पाटयो आमी जाकोबाच्या पत्रांत थंय आमी मुखार वाचया. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 14 कितें आयकुया. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 14 जाकोबाचें पत्र हांवसर 1 आनी वर्स 14. बगार एक व्यक्तीक आपल्यो ओडण्यो ताळण्यो हाडटात. आपल्याच ओडण्यो ताळण्यो हाडटात. आपल्याच ओडण्या वरवीं तो पळया कशें ताका एक पयलें जावंक पुरो ताका खाली पळयलें ते तामारा म्हणल्याक पळयलें. पळयल्या उपरांत ताची थंय आशा उब जाली.
आशा उपजाल्या उपरांत तिका एक नंबर ओडणी आयल्या आनी ते ओडणी ताका कितें म्हणटात ते जावंक ना ताका मेळोंक ना देखून तो पिडे सैती जालो म्हूण सांगता. तेज्या ओडण्याक लागून तो पिडे सैती जालो. आतां पळय पातकातान खंय गेले पळय पयले जाल्ले खाली दिश्टीन जाले. दिश्टी वरवीं मागीर खोटे चिंतना उपजाली. खोटे चिंतना वरवीं आतां ताळण्यो येयले ताका. आतां ताका कितें ना कितें वायट करेजी आसता ते सांगता बलात्कार करेजी निदाजी अशा पर चिंतना येयली. तो आतां पिडेस्त जालो. ते अशें ताका मेळूं ना देखून तो पिडेस्त जालो. मात्र न्ही आतां मुखार कितें जाता की म्हणून ताका एक इश्ट आसता. ते पळय वाचचें नाका. ताका एक इश्ट आसता. पळया थंय बिडे आमी थोड्यांचे सलाह घेवंक वता. त्याला भावानी सांगलें कोणाची आमी सलाह घेवंक वता वयमू. तो मनीस देवाक वळखनातलो जाल्यार कसली सलाह दिता न्ही गी. पुरा सुसायडाचेच आयडिया तो आमकां दिता वयमू. आमचो आत्म नाश करचेच आयडिया आमकां तो आमकां दिता. देखून आमी जिवाच्या एक कोडान अशें कितले गरजेचे पळया. देवाच्या मोगांत आमी अशें कितले गरजेचे पळया. तो ताका कितें सांगता की म्हळ्यार तूं एक प्लॅन कर. तूं एक पेशंट बरें एक्टींग कर आनी तुजो बापाय तुका मेळोंक गेल्या टायमार ताका सांग तूं म्हज्या भयणीक धाड ताका म्हज्या खातीर तो खाण तो तयार करून दी अशें परत सांग म्हूण सांगता. आनी तो तशेंच करता. आनी तशें करून गेल्ल्या टायमार मुखार कितें जाता वळ 11 आमी आयकुया. सामुएलचें दुसरें पत्र 13 आनी वळ 11 आमी आयकुया. 11 पूण तिणें त्यो ताका खावंक दिल्यो तेन्ना ताणें तिका धरून म्हळें ये म्हजे भयणी म्हजे सांगाता न्हिदे. तिणें ताका जाप दिली ना म्हज्या भावा म्हजेर बलात्कार करिनाका. आतां पळय एक दिश्टीतान ताणें व्यभिचारा वरेक तो पावलो. ताका आतां बी ताका तो संदर्भ सुकोवचो अवकाश आसा. कित्याक तेजी भयण सांगता आसा अशें तूं पाताक करिनाका. तुका गरज आसा जाल्यार बापायक वचून उलय तो म्हाका तुजें लग्न करून दितलो म्हूण घेवन. जीण बद्दल सांगता तेजे बायल करून घेवन रावयत आसले मोगान जियेत आसले. मात्र न्ही तो अम्नोन म्हणलो दावीद असो मलगडो पूत देखून ताका सावला प्रास पयले ताका ते रायाचे सिंहासन जोडचे अधिकार ताका आसले. तो मलगडो पूत जावन आसलो. पूण हे करण्या वरवीं ताणें ते एक भाग ताणें होगडून घेतले. असले खोटी करणी ताणें केल्या देखूनच कित्याक म्हण तो बलात्कार करता. बलात्कार केल्ल्या उपरांत तो बलात्कार तो स्विकार करिना. मागीर पळया आतां तो बलात्कार केल्ल्या उपरांत ताका कसले एक तराचे एक द्वेश उपजा गे पळया. मुखले वळ आमी 15 आमी आयकुया 15 ह्या उपरांत अम्नोनाक तिचे थंय व्हड द्वेश उपजालो. पळया पयले मोग आसलो आतां मोग वचून कशें द्वेश जालो गे पळया. आतां हे ल्हान भुरग्यांक टिनेज म्हणटात पळया त्या प्रायर मोगार पडटा. आमी पडला आसूंक पुरो एक काळार तो मोग न्हय म्हण आतां आमकां कशें समजता पळया. ते एक लव न्हय ते एक लस्ट जावन आसा. कोणाची सोबायक लागून आमी ताच्या मोगार आमी पडटा जाल्यार ते मोगूच न्हय. कित्याक म्हळ्यार एक पटी आमची आशा भागली मागीर द्वेशीत अशें कितले घडीत आसात. पयले अशें बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड म्हणून घेवन पळय तांचे कितें आशा आसा पळय संवसारी आशा पुरो तिरवाला उपरांत मागीर ताका पळय जाल्यार हाका पळय जायना. काजारां पयलेच तांणी पयस जातात. काजारी जायनात. आंकोरपण होगडायतात. एक पातका वरेक खंय वरेक पाताक पावले गे पळया. आतां दिश्टी वरेक सुरू जाले आतां द्वेशा वरेक येवन पावले पळय. मात्र हांगाच रावना मुखार खंय वरेक वता गे आमी आयकुया. आतां ताका द्वेश जाले मात्र ताका घरांतल्यान भायर निकाळ म्हूण घेवन सांगता. आनी एक खबर वचून अबसलोमाक मेळटा. आनी अबसलोम उगो रावता की तो ताका ताजे विरोध एक मांडणी करता. तांकां एक बरें एक जेवण करून घेवन रायाच्या पुरा रायकुवरांक तो जीवशीत मारता. पळया खंय वरेक पावले. मागीर ताज्या उपरांत ताणें धाकट्यांक जीवशें मारल्या उपरांत आतां हे विशय पुरा दावीद राय कळीत आसलो रे. ताणें ताजें मालगडो पोत म्हणल्या खातीर ताका कांय शिक्षा दिवन नातली. ताका पुरा कळीत आसलें अशें पुरा घडलां म्हूण घेवन. कित्याक थंयसर बरयलां दावीद ताजो वर्तो मोग करतलो म्हूण घेवन. ताजे पूत आसा तो वर्तो मोग करतलो देखून ताका शिक्षा दिवचे बदलाक ताका ती दिवचे बदलाक ताका सोडून सोडलें. फेवरिजम म्हूण सांगतात पळय. तो म्हजो मोगो आसा पोत न्ही ताका आमी कित्याक शिक्षा दिवची तशें पळय. ताणें दावीद रायन तें करूंक चुकलें देखून दावीद रायाचो अनेक पूत अबसलोम तो ताका जीवशीत मारता. आनी जीवशें मारल्या उपरांत तो तडीपा जाता. तडीपा जाल्या उपरांत सुमार तेंपा उपरांत तो पाटी येयल्या उपरांत तोच अबसलोम दावीद रायकी जीवशें मारूंक वता. पळया खंय वरेक पावले. आमी सांगता ल्हान पाताक म्हूण घेवन. देवसाची कुतंत्र म्हळ्यार येत्त जावन आसा. तो आमकां ल्हान पातकां शिरकून घालन ती एक जाळ सिरकून आमकां खंय वन पावयता पळया. ते आमी आयकुया. तें वळ मुखार वाच ह्या उपरांत हो द्वेश ताका तिचे थंय आसलेल्या मोगा प्रास अदीक जालो. अम्नोन तिका फरमायलें उठ आनी चल आंगाची. पूण तिणें ताका जाप दिली ना म्हज्या भावा तूं म्हाका भायर घालून करताय तो अन्याय. तुवें म्हाका येदोळ केल्ल्या अन्याया प्रास वड. येदोळ केल्ल्या अन्याया प्रास वड म्हूण सांगता. पयलीं ताणें वडणी येतानाच ताणें ते पाताक ताणें देवा मुखार वळख काडलें जाल्यार न्ही गी. केन्ना आमी देवा मुखार वळखता आमचें थंय एक पाताक आसा आमी वळखता तेन्ना देव आमकां खंडीत बक्षिता. पूण जाय तेन्ना वळखूंकूच तयार ना. कोणाचें म्हणजे पाताक सांगल्या उपरांत साकट्यान सांगचें कितें तुजें थंय पाताक ना गी तूं काले बरो गी न्ही गी.
कोणाचे म्हणे कितें म्हणे सूख दाखोवन दिल्या उपरांत तूं काले तूं बरो गी ना तो करिना गी ही करिना गी हांव मात्र पातका गी स्विकार करूंकच तयार ना तर आमी नितळ जावचें कशें पहिले सांगता देवाचे तर आमचे पाताक आमी वळखाचे म्हूण सांगता जो आमचें पयलें पत्र अवसर 1 आनी 9 कितें सांगता 1 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 9 पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सूर खोटेपणांतली नितळ करतलो पयलीं आमची पातकां आमी वळखूंक जायची कोणा मुखार देवा मुखार आमी वळखूंक जायची खंयचे एक पाताक आसूं दी आतां पाताक केलें म्हणटना आमी देवाक पयस धांवचें न्ही देवाक आनी लागीं येवची कितें जेजून कितें सांगलां हांव आयिल्ल्या पातक्यां खातीर भाग्यवंता खातीर न्ही म्हण घेवन तो आयिल्लोच पातक्या खातीर तर आमी पाताक केल्ल्या उपरांत देवातान आमी पयस कशें धांवची तो येयलाच आमच्या खातीरच न्ही गी देखून पाताक जाल्या उपरांत ताका आमी लागीं वचचे व्हरतू तें पयस वयचें न्ही पयलीं आमी पाताक वळखूंक जायची आनी वळखन सांगलें न्ही सुरू सांगलें न्ही की दीस आनी रात बोब म्हणटाले की आमी उलो मारूंक जायची ते पातकां भायर काड म्हण घेवन एटलिस्ट प्रयत्न म्हण आमी करूंक जायची आमी कांय करिनासतना आमच्या कांयच जायना ब्रदर एंड्रू केन्ना सांगतना बेश्टे आमकां कांयच मेळना आतां आपल्या दावीद राये आसा साऊल राये आसा मुखार गोलियती आसा एकल्यान कॉलेजींतले म्हज्यान जायना आनी एकल्यान कॉलेजींतले हांव वेता ताका लगाड करता म्हण घेवन तो ल्हान भुरगो 12 की 14 वर्साचो भुरगो वेता आनी ताका जीवशे मारूनच येयलो पूण हो बसूनच रावलो प्रयत्नच करूंक ना प्रयत्न करचें आमचें काम फलीत देवचें ताजें काम जावन आसा प्रयत्न आमी करूंक जायचे ताणें अळे आतां लुजर म्हणल्यार कोण झूज कंगे सालवता पळय तो लुजर न्ही कोण तो झुजाकच देवना पळय तो थोडलो लुजर जावन आसा हांव झुजाकच देवना म्हणलो तो पयलो कितें म्हणटा तो एक अस्कत मनीस जावन आसा सावलान तशें केलें हो म्हजें जायना दिसता म्हणून ताणें पयलेच निर्धार केला पळय ताका जावंकूच ना पूण दाविदान काले चिंतलें हांव वेतालो ताका जीवशे मारतलो अशें चिंतलें एकूच फावट ताणें जीवशे मारून दाखयलें गी ना प्रयत्न गरजेचे जावन आसा आमी प्रयत्नच करिना जाल्यार आमी मागोवंकच मागिना जाल्यार आमी ताच्या आमकां दुखाच गळयना जाल्यार कशें आमकां ताणें हें करचें सुटका दिवची न्ही गी देखून पुरा पाताक जालें म्हणटना केन्नाय आमी पुरा सैतानाचे माथ्यार घालचें न्ही सोडचें न्ही पुरा सैताना म्हाका केलें म्हणून कित्याक म्हळ्यार थोडी पातकां आमचेच वडण्या वयर येता म्हणून सांगता त्या वेळार आयकले वड परत्यान आमी आयकुया जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 14 कितें सांगता जाकोबाचें पत्र अवसर 1 आनी 14 बगार हर एक व्यक्तीक आपल्योच वडण्यो ताळण्यो हाडतात आपल्योच वडण्यो ताळण्यो हाडटात कित्याक म्हळ्यार खंयचेय एक आमी वायट आमच्या मोतीन ते येयले आमच्या दोळ्याक ते दिसले जाल्यार ते आमी दवरूंक घेवन बसता जाल्यार ते एक ताळणे आसले मागीर वडण्यो जावन परिवर्तन जातात आनी वडण्यो जाल्यार उपरांत मुखार कितें जाता मुखार वास ताका बुलयतात एक वडणी गर्भेस्त जातस पातकाक जल्म दिता वडण्या वरी पाताक त्या सांगलें न्ही जेजून तूं दोळ्याचे दिश्टीन वायट दिश्टीन तूं पळयता जाल्यार तूं प्रजर येता कित्याक म्हळ्यार वायट दिश्टीन पळोवनूच मागीर व्यभिचारा वरेक पावता देखून सुरू आमचे ते ल्हानशे पाताक उपजता म्हणटनाच आमी देवा लागीं आदार आमी मागता जाल्यार खंडीत तो आमकां भोगशिता तो आमकां आदार दिता तो आमकां कुर्पा दिता आनी हे झूज आत्मीक झूज केन्नाय जावनच आसता कित्याक म्हळ्यार आमी आत्म्यान जियेतना आमचे कूड आयकना कुडीन जियेतना आत्मो आयकना आनी हे झूज आत्मीक आदर्श कुडीक विरोध म्हूण सांगता आमी आयकुया गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 17 कितें सांगता गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 17 गलतियांक बरयलें पत्र अवसर 5 आनी 17 कितें सांगता कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्याक विरोध कूड एक सांगता आत्मो एक सांगता कूड सांगता कर म्हणटा आत्मो सांगता नाका हे म्हजो आत्मो नाश करता तशें केन्नाय हे झूज जावनूच आसता आतां चिंता एक वडणी 10 पटी येयले म्हूण चिंता 10 पटी एकच वडणी 10 पटी येयले म्हूण चिंता आनी 10 पटींत 5 पटी आमी कुडीचे आयकले 5 पटी आमी आत्म्याचे आयकले तर तशें उरलें ते पाताक कित्याक म्हळ्यार 5 म्हळ्यार वाज्या जावन गेले तितलेच एक 5 पटी कुडीचे आयकले 5 पटी आमी आत्म्याचे आयकले तेच ती वडणी 10 पटी येयले 9 पटी हांवें आत्म्याचे आयकता 1 पटी हांव कुडीचे आयकता म्हूण सांगल्यार त्या वेळार कितें जाता आत्मो इल्लो बलिश्ट जाता कूड अस्कर जाता पाताक आमी सांजचे अशें जावन आसा ही एक प्रयत्न आमचे जावंक जायची आमी चड खंयच्याक म्हत्व दितात पळय ते आमचे वाडून वता आमी कुडीक चड म्हत्व दिता जाल्यार आमी कुडीन तशें जियेता आनी आत्म्याक आमी चड म्हत्व दिता जाल्यार आमचो आत्मो बलिश्ट जावन वता आनी आत्मो केवल न्ही ताचो पवित्र आत्मो आमकां आदारी आमकां मेळटा देवाची कृपा आमी मागतना देवाची कृपा बी आमचे देवून येता देखून आमी खंयच्याक आमी चड लक्ष दिता खंयचे आमी आयकता आनी ताका पयले आमी कितें जाणा जायची आमी ह्या संवसाराक येयले आमची खुशी करूंक न्ही आमी बापाची खुशी करूंक येयले म्हणून
ते आमी पयले जाणा जावंक जायचे. आमचे आपोण कितें, आमचे विसवण कितें, आमी पयले ते आमी जाणा जावंक जायची. आनी तेन्ना आमकां कळटलें खंयच्याक आमी चड लक्ष दिवचें म्हणून. देखून पुरा पाताक घरतना आमी देंवसर हांव येयल्ले म्हणून सांगूं जायना. थोडे पातका वय देंवसरी पाताक हाडयता ना म्हणणे, देंवसर हाडोवची पातकाय दुसरे आसा, आमच्या कुडींतल्यान उपजोवची पातकाय दुसरे आसा, मागीर मात्र न्ही हेरांनी आमकां घालची पातकाय दुसरे आसा. आमी आयकता पळया माथेवाचो वांजेला अवसर 18:6 कितें सांगता, मॅथ्यू चॅप्टर 18:6 कितें सांगता, हेरांनी आमकां पातकांचे संदर्भी आसात. कोणी म्हाका सतमानलेल्या ह्या ल्हाना भितरल्या एकल्याक पातकाक कारण जायत जाल्यार ताच्या गुमट्याक एक दांत्याचें पेड बांदून ताका दर्याची गुंडायेंत उडयल्यार चड बरें. पळया हेरांनी सयत आमकां पातकांचो संदर्भी आसात. आतां पळया कितले जाणां तुमी पयले पटी बियर पियेतना तुमचेच पयशान बियर पियेल्ले आसात. ह्या पयले पटी सिगरेट ओडटना तुमच्या पयशान सिगरेट ओडलेले आसात. पयले बियर आनी पयले सिगरेट केन्ना फ्रीत मेळचे, कित्याक म्हळ्यार हेरांनी आमकां बुलोवचें जावन आसा. आमच्या इश्टांनी पिये कांय जायना. आनी सैतानांनी एकाले सांगले खा कांय जायना, तूं देवा बरी जाता, कांय जायना तूं खा म्हूण सांगता. देंवसरान बुलोवचेंच तशें जावन आसा. पयले पटी आमकां वायटाक व्हरतना पिये कांय जायना, पयले आमकां बियर केन्ना फ्रीत मेळची, कित्याक म्हळ्यार दुसरो येवन आमकां नाडयता, पातकान आमकां व्हरता. त्या देखून ह्या पातकाचे संदर्भ जाता तितले आमी सोडया सुकया. मात्र पातकाचे संदर्भ येयल्या वेळार आमी देवा लागीं आमी मागया आनी देव आमकां खंडी जावन आदार आमकां दितालो. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवान आमीन.